साईराम सुधीर. साईराम काका. साईराम साहेब. साईराम. आता 3 ओंकार करून आम्ही प्रोग्रामाक सुरुवात करतात. ओम श्री साईराम. भगवान श्री सत्यसाई बाबांच्या चरणी माझा कोटी कोटी प्रणाम आणि हांगा जमिल्ल्या सगळ्या साई भक्तांक सप्रेम साईराम. श्री सत्यसाई सेवा ऑर्गनायझेशन्स गोवा युथ विंगाच्या तर्फे साई युवा अनुभूती फ्रॅग्रन्स ऑफ गॉड्स लव या प्रोग्रामाक जॉईन झाल्ल्या सगळ्या साई भक्तांचे हांव मनापासून स्वागत करता. स्वामींच्यो लीला आयकुपाक सगळ्यांकूच आवडटा. स्वामींच्यो गोष्टी तांच्यो महिमा आयकुपाक सगळ्यांक आवडटा. होच विचार करून आम्ही सगळ्या गोंयच्या युथांनी या कार्यक्रमाचे आयोजन केला. या प्रोग्रामाक प्रत्येक वेळार प्रत्येक समितीचो एक एक युथ आमच्या समोर ताच्या लायफान ताणे अनुभवलेले स्वामींचे एक्सपिरियन्स, स्वामींच्यो लीलाज शेअर करतलो. वो कार्यक्रम सुरू करपा मागचो उद्देश वो इतलोच की आमकां स्वामी बरोबर परत एकदा रिकनेक्ट जावपाची संधी मेळटली. आमच्या गोंयांतल्या युथांच्या जिवनांतल्यो स्वामींच्यो लीला आमकां आयकुपाक मेळटल्यो आणि ताजो आनंद घेवपाक मेळटलो. तशेंच प्रत्येक युथा भितर आशिल्ल्यो लिडरशिप क्वालिटीज डेव्हलप करपाची ही युथांक एक उत्तम संधी प्राप्त करून स्वामीन दिल्या. वो कार्यक्रम जरी युथांनी आयोजित केला आसत, प्रत्येक उलोवपी जो आसा तो युथ आसा, पण वो प्रोग्राम प्रत्येक साई भक्तांक जॉईन जावचे आणि या प्रोग्रामाचो आनंद घेवचो ही सगळ्या साई भक्तांकडे आमची युथांची विनंती आसा. आता स्वामींकडे हांव हीच प्रार्थना करता की ही आयडिया स्वामीनच सुचयल्या आणि या कार्यक्रमाक स्वामीन ताजो आशीर्वाद आमकां दिवचो. आज या प्रोग्रामाचो फर्स्ट सेशन आसा आणि ताजे खातीर या प्रोग्रामाचे आम्ही लॉन्चिंग करतात आज. म्हणून हांव श्री सत्यसाई सेवा ऑर्गनायझेशन गोवा आमचे जे SP आसा श्री महेश पावसकर हांकां हांव विनंती करता की तांणी 2 शब्द आमकां सांगचे. Sairam, my humble pranam at the lotus feet of my beloved Bhagwan आणि तुमका सगळ्यांक माझो प्रेमाचो साईराम. Nowadays, even in the COVID lockdown, our youth were busy in conducting various online sessions
Indeed, today it is a very special day for Goa because our youth are launching a new program, Sai Yuva Anubhuti. Our beloved Saima must have been very happy as it is an unique program in which our youth will be sharing their divine journey of their life. It is amazing to hear our own people on this platform. So I pray at the lotus feet to guide us in this new attempt. I appreciate all our youth team because they are coming up with such an innovative ideas. May Swami bless them all. हांव दोन शब्द कोंकणींनी सांगता की भगवान बाबाच्या ह्या अगाध लिलेक भुरग्यांक अनुभव दिता, तयार करता, तांकां घडयता, तांचे कडेन सेवा करता, अशा ह्या महाशक्तीक म्हाजो शतसा प्रणाम आणि तुमकां सगळ्यांक म्हाजो प्रेमाचो परत एकदां माय मोगाचो साईराम. जय साईराम. साईराम काका आणि थँक्यू व्हेरी मच की तुमचो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो. तशेंच स्टेट वायस प्रेसिडेंट साईश हाका आमी साईराम म्हणटा आणि थँक्यू की ताणे आमकां तुमी दोगांयनी आमकां परमिशन दिवन आजचो हो प्रोग्राम आमी आज त्या प्रोग्रामाक सुरवात करता. अशेंच तुमचे गायडन्स आमकां सदांच मेळचे हीच प्रत्येक तुमचे कडेन तशेंच प्रत्येक जो समितीतलो एल्डर आसा तांचे कडेन आमी विनंती करता. आता आयचो जो स्पीकर आसा ताका आमी सगळीं वळखतात, पण तरी आज आमी ताका एक स्पीकर म्हणून इन्व्हाइट केला. सो ताचे इंट्रोडक्शन करपा खातीर हांव करमळे समितीचे महिला युथ कोऑर्डिनेटर डॉक्टर श्रेया महेश पावसकर हाका इन्व्हाइट करता. Om Shri Sai Ram, offering my humble salutations at the divine lotus feet of our beloved Bhagwan Shri Satya Sai Baba, and my loving Sai Ram to one and all. Today, it's a privilege to have our brother Dr. Sunil Shrikant Chimbolkar with us, who will be sharing his journey with our divine master. Dr. Sunil Chimbolkar is an ardent devotee of our beloved Swami, always eager in doing Swami Seva. In the year 2003, Dr. Sunil secured first rank in his SSC examination, scoring distinction at Convent of Jesus and Mary Sarvajanik High School, Karmali. In the year 2005, he secured second rank in 12th standard and completed his high secondary in PES College, Famagudi. Brother Sunil completed his MBBS degree with first class in the year 2011. Dr. Sunil has done MD in Forensic Medicine and Toxicology in 2015. He's been currently working as a lecturer in Forensic Medicine and Toxicology at Goa Medical College. Now, coming back from his education to his spiritual journey. Swami's call letter for him received in the year 1995. His journey started as a Balvika student since 1997. He was blessed by Bhagwan to participate in Sant Namdev drama during Ashadi Ekadashi in the year 2003. From the year 2010 onwards, he's been continuously serving in a mobile medical van covering every nook and corner of Goa. Brother Sunil was very fortunate enough to get the prestigious Balvikas Alumni Award in Prashanti Nilayam, Puttaparthi in the year 2016. Dr. Sunil has also participated in Prashanti Seva and was blessed by Swami's Darshanam and Sparshanam. He is regularly conducting static medical clinic at Karmali. A very dynamic and a vibrant personality who can win over the hearts of both old and young people. He's always upfront in helping the needy people. Brother Sunil's entire family is engaged in Sai Seva. I now call upon Brother Dr. Sunil Shrikant Chimbolkar
to take us all back in his journey with our divine master. Jai Sai Ram. Sai Ram, my humble pranam to the lotus feet of our beloved Bhagwan Sri Satya Sai Baba. सगळ्यांक प्रेमपूर्वक साईराम. हो प्रोग्राम जावन आसा आमची अनुभूती और आमचे एक्सपिरियन्स सांगपाचे. पूण हे जे इनिशिएटीव आसा ते व्हडले खूब बरे इनिशिएटीव आसा की आमच्या साई युथांनी हे स्टार्ट केल्या आनी हो प्रोग्राम खूब सक्सेसफूल जातलो हे म्हाका खूब विश्वास आसा. कारण हो स्वामीच आसा की आमकां हे एक्सपिरियन्स तुमकां सगळ्यांक सांगपाची एक संदी दिल्या. तर आमी एक्सपिरियन्स कित्याक शेअर करपाक जाय एक थोडक्यान हांव सांगूंक सोदतां. कारण केन्ना केन्ना आमचे आनी स्वामीचे मदीं अशें एक्सपिरियन्स जाता की आमकां दिसता की थोडे हे कोइन्सिडन्स म्हणून आनी थोडे दिसता आमकां एक इल्युजन आसता म्हणल्यार एक भास जाल्ले भशेन तशें जाता. पूण जेन्ना आमी एक दुसऱ्यांचें आयकता तेन्ना कळटा की ना हो इल्युजन न्हू हे आनी कोइन्सिडन्स न्हू आनी हो खरो रियल इन्सिडन्स म्हणून मागीर आमकां आयकोंक येता. कारण हे सेम एक्सपिरियन्स म्हाजे कडेन खूब फावटी जाला. आनी जेन्ना हांवें ते 2 बूक वाचले, एक मिरेकल मॅन म्हणून एक हावर्ड मॉफर्ट म्हणून ताचो बूक एक आसा आनी एक सत्य साई बाबा लिव्स ऑन बाय डॉक्टर व्ही मोहन. हेंच्यांनी दोगांनी खूब अशे एक्सपिरियन्स सांगल्या की आमकां कळटा की स्वामी आमच्या वांगडा आसा आनी स्वामी आमकां सदांच प्रेम करता. तर आमची ही जर्नी आमी म्हणटा अनुभूती म्हटल्या पेक्षा आमी म्हणूंक जाता की आमची आनी स्वामीची ही प्रेम गाथा अशें म्हणूंक जाता. कारण ह्याच अनुभूतीन आमकां एक्सपिरियन्स जाता की स्वामी आमकां कितलो प्रेम करता आनी जे तरेन स्वामी आमकां प्रेम करता आमी सुद्दां तेंचे कडेन अशेंच प्रेम करपाक जाय. तर स्वामी पयलीं आमच्या लायफान येवचे पयलीं आमचें सिट्युएशन हांव पयलीं मातशें ब्रीफ करूंक सोदता. कारण आमी हांगा रावता करमळे गांवांत आनी करमळे गांव म्हटल्यार पयलीं कोणाक म्हणल्यार 90s अशे तरेन आशिल्ले की प्रत्येक अशे घरांनी अशी झगड्यो, कोण सोरो पिवन येता, ल्हान ल्हान भुरगे सोरो पिवपाक लागताले, कोण शिकपाक अशें वचोंक सोदनासले. मागीर शेजाऱ्या भितर झगड्यो, कोण एल्डर्सांक आपले कोण रिस्पेक्ट करप ना, अशें चालू आशिल्लें. आनी जे तरेन स्वामीन आमच्या हे गांवान एंट्री केली, जे तरेन एक दलदलान आमी आशिल्ले तशें एकट्याक सामकें वेचून काडून सामकें क्लीन करून आमची जर्नी स्टार्ट केली. आनी हेच दलदलान जशें स्वामी कमळां स्टार्ट केल्या रोवपाक तशी तेणी स्टार्ट केल्या आनी सगळे दलदलान आतां कमळां वयर येवपाक लागले. आनी एक दीस असो येतलो अशें म्हाका विश्वास आसा की हे फूल दलदल फूल कमळांनी भरतले अशें. सो आमची अशी जर्नी. सो आमची जे कंडिशन आशिल्ले ते तुमकां ब्रीफ केल्या. तर ही आमची ल्हानपणा पासून अशीच परिस्थिती आशिल्ली. सो आमची मम्मी कितें जाताली, आतां हे सगळे सिट्युएशन पळोवन आमच्या भुरग्यांचो कसो फ्युचर जातलो म्हणून ती मम्मी खूब टेन्शन जाताले. ती सदांच अशी देवा कडेन मागताली, आरे आतां हे आमचे जर भुरगे अशेंच जाले, कांय शिकोंक वचपाना, हे सगळ्यांचे तेंचे फ्युचर आतां कसो जातलो, कांयच करूंक पावचें ना, खंयच पावचें ना अशें तिचे मनान आसतालें. सो ती कितें म्हणटाली, सदांच देवा कडेन बसून, बाबा तूं खंय तरी आसा, हे आमच्या भुरग्यांक कशें तरी मार्गदर्शन कर. तर जालें कितें, एक दीस मम्मी कृष्णाचो फोटो आशिल्लो आमच्या देवाऱ्यान. सो थंय ती बसून बाबाक हेका म्हणपाक लागली, कृष्णाक, देवा आमकां एक कसो तरी मार्ग दाखय. तर 3 दिसांनी कितें जालें, मम्मी पयलीं आतां LIC करता, पयलीं PLS करताली. PLS पॉलिसी करपाक कोणी तरी तिका पुणय येयली आनी पुणय एक भंडारेलें घर आसा, तें म्हाका सारकें खबर ना, पूण ते रिलेटेड टू भंडारी फॅमिलीज. सो तेंगेर ती पावली आनी पावता तेन्ना जालें कितें, ती सारकी एक भजन चालू आसतना पावली. भजन चालू आसतना पावली म्हणजे मम्मीन पयलें भजन बरें सुंदर आसा. जे दिसा ते दिसा पळय उमा दिदीन आमकां सांगला, जे भजन सामकें डिफरंट आसता, सामकें डिफरंट लेवलाचेर म्हणटा पळय तशें. तर तिका सामकें खूब आवडलें. बाबाचो फोटो पळयलो, ती सामकी अशी पिशी जाल्ल्या भशेन जाली. तर ती म्हणपाक लागली, हो कोण बाबा, हो कोण, कसली भजनां ही, खंयच्यान आसा. सामकी तिका तेणी कितें केलें, भंडारीची ती एक लेडी एक आशिल्ली महिला, तिणी म्हटलें तुम्ही बसा, तुमकां आपूण च्या दिता. ती तरी विचारीत आनी कन्वर्सेशन चालू जालें. बाबा खंयचो, हे खंयचे, कशें पावतले आमी, ते सगळें विचारपाक लागली. तर ती म्हणपाक लागली, ना हो बाबा आसा पळय तो खूब पयस आसा, म्हणल्यार एक खूब ट्रॅव्हल करचें पडटा, ताका पयशे लागता आनी आंध्र प्रदेशान म्हणटा थंय आसा पुटपर्ती म्हणटा ते. आनी तिणी सांगलें, जर तुका बाबा जाय जाल्यार बाबा आपुणूच स्वता आपूण तुमकां व्हरतलो. तर ती आतां तेच चिंतून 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 घरा कडेन येयली. घरा कडेन येतकीर आतां कितें म्हणटली, आतां बाबा तरी आसा पूण कसो मेळटलो अशें डिस्कशन चालू आसा. आपल्या मनाच्या मनान ती चिंतता, हें आमकां कोणाक सांगना तिणी.
तर मागीर कितें जालें, ही एक दीस महेश बाईगेर पावली. महेश बाईगेर पावले म्हणटकीर तेंचे पयलीं परक्या पाटान घर आशिल्लें आनी तेंच्या शॉपाचेर एक ल्हानसो पॉकेट फोटो आशिल्लो आनी त्या फोटोवाक तेणी बरें तिकल्यो लावन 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 ऑलमोस्ट ती तकली भरून उडयल्ली. म्हणल्यार मेन देवाचो फोटो म्हणटा तो व्हडलो नाशिल्लो, फक्त ल्हान. म्हणल्यार विचारलें तो महेश बाई म्हणपाक लागलो, ना हे फोटोवान आमी कितें जाता, लोकांक दिसता लोक फकाणां करता आनी लोकांक दिसता हो एक खंयचोच देव हाडला आनी कितें ब्लॅक मॅजीक करता आनी तसले सगळे विचार तेंचे. सो ती म्हणपाक तूं कसो वळखता ताका म्हणपाक लागली महेश बाई. ती म्हणपाक लागली जशें पळय आतां कोणी आतां कॉमन रिलेटीव मेळ्ळे म्हणटकीर एकामेकाक आमचे डिस्कशन जाता ते तरेन तेंचे जालें. तर ती म्हणपाक ना आपूण भंडाऱ्यागेर गेल्ली आनी थंय भजन आयकलें, बरें आशिल्लें आनी तेंचे स्टार्ट मागीर बाबाची खबऱ्यो. तर ती महेश बाईक विचारपाक लागली तुमी कशें जाणा आनी हे मागीर महेश बाईन सांगलें की आपूण पावला थंय, तर आंध्र प्रदेश आसा, फक्त पयशांची गरज आसा ट्रॅव्हल करपाक, तर बाबा पावतलो जाल्यार एक दीस वतलो. तर कितें जालें, एक गीता भाभीन कितें केलें, महेश बाईची मिसेस, तिणी एक फोटो काडून दिलो. फोटो म्हटल्यार एक इतलो इतलो आसतलो हेजो बुक सायजीचो एक पेपर आनी सारको पातळ पेपर, म्हटल्यार एक असो लायल्यार सुद्दां बँड जाता पळय तसो. तो पेपर हाडलो आनी मम्मीन हाडून सगळे देवाच्या फुड्यान लायलो. तो हाडून लायलो म्हणटकीर पप्पान रातचो पळयलो तो, म्हणपाक लागलो आनी न्यू देव हाडला म्हणपाक लागलो आनी गेलो. मागीर दुसरे दिसा कितें जालें, सकाळचें आमकां मम्मीन संवय केल्ली की जेन्ना आमी उठ्ठा तेन्ना आमी उठोन न्हाले की पयलीं देवाक पांय पडपाचें आनी मागीर ब्रेकफास्ट करून स्कुलान वचपाचें. तर तो पेपर पळयलो, फोटो पळयलो. हांवें म्हटलें मम्मी हो कोण गे देव, आनी तेजे तुमकां खबर आसतलें केस बीन सामकें अशें. आनी फर्स्ट टायम पळयतकीर रिएक्शन खूब जाणांचें कशें आसता तें खबर आसा. आनी आमी ल्हान तेन्ना, ल्हान म्हटल्यार 1994-95 तेन्ना, म्हटल्यार हांव एक 6 ते 7 वर्सां बीन तसो आसतलो. सो तो म्हणपाक लागले ना हो साईबाबाचो अवतार, साईबाबाचो फोटो सायडीन आसा आनी सायडीन कसो आसा आशिर्वाद दिता आनी सायडीच्यान रेज भायर सरता. हांव म्हणटा तसो आसा जाल्यार बाबाक काय ना न्ही असो हे बीन काय असो रेज काय येना, मागीर असो कसो तो देव ना म्हणटा ती. हांवें म्हटलें पळय सायडीन पळय ते देवांक सगळ्यांक एक ऑरा आसा म्हणटा पळय ते हेलो आसता पळय तसो आसा, नाल्यार एकल्याचेर वेपन आसा, नाल्यार एकल्या कडेन त्रिशूल आसा, हेजे कडेन कित्याक काय ना तशें म्हणटा. ती सारकी कन्फ्यूज जाली कित्याक तिकाय काय सांगपाक काय नाशिल्लें, ती आसा आतां हें आसा. हांवें म्हटलें तशें जाल्यार आतां कितें प्रोटेक्ट करपाक जाय तो कसो करतलो. मम्मी कितें तरी सांगपाक जाय. ती म्हणपाक लागली कितें तिकाय सांगपाक कळना की हेजे जे केस आसा पळय न्हू ते केसांतल्यान तिजो पावर आसा म्हणपाक लागली. केसांतल्यान पावर आसा थंयच्यान पळय रेज सुट्टा म्हणपाक लागली आनी तेतूंतल्यान विभुती बीन येता आनी असो चमत्कार जाता म्हणपाक लागली. आतां ती मम्मीन सांगलां म्हटल्यार तें आमकां खरेंच धरता, हांव कितें सांगतालो तें खरें धरतालें देवाचें. हांवें म्हटलें बरें म्हणटकीर हांव मागीर कितें जालें आतां म्हाका कळ्ळें न्हू एक देव आसा जो मनशाच्या रुपान जितो आसा. सो हांव सगळ्या भुरग्यांक सांगता फ्रेंडांक ना आमगेर एक देवाचो फोटो आसा. केन्ना येताले पळय फ्रेंड्स बीन ते म्हणटाले हो देव कसो देव काय म्हणटाले अशें बिश्टेत आमकां फटयता बीन अशें म्हणपाक लागली. सो आमी म्हणटा आतां असो देव न्हू. मागीर हांवें कितें केलें ते फकाणां बीन करता म्हणून हांवें बंद केलें सांगपाचें. सो जालें कितें अशेंच मम्मीक कितें आशिल्लें फक्त एकदां केन्ना तरी पुटपर्ती पावपाक जाय. अशें जातालें की केन्ना केन्ना तिका सपनान येतालो. एक दीस खंय महेश बाई येयलो आनी सपनान सांगता यो यो बस रेडी आसा, आमी खांडीर साकून एक बस स्टॉप आसा थंय, खांडीर साकून आमी वचपाचें आसा, बेगीन बॅग भरून यो म्हणून. आनी तें कितें जालें मम्मीन वचोन महेश बाईक सांगलें अशें अशें जालें आमकां कशें तरी या. सर महेश बाई म्हणलें तशें जाल्यार आमी एक प्लॅन करुया, एक बस करुया आनी कोण कोण येता पळय करमळचे तेंकां आमी घेवन या. आनी करतना कितें केलें फक्त पुटपर्ती अशें न्हू, फक्त म्हणल्यार कितें जाता फर्स्ट म्हणल्यार कितें जाता विश्वास धरपाक खूब हे जाता डायरेक्टली पुटपर्ती वयतले म्हणून. सो आमी गेले कितें गोकर्ण गेले, सगळे मैसूर गेले, तिरुपती गेले आनी लास्ट आमी पुटपर्ती गेले. पुटपर्ती पावले आमी एक 7 सुमार पावले आनी 7 कितें जातालें 7:30 म्हटल्यार स्वामीचें दर्शन स्टार्ट जातालें कुलवंत हॉलान. आनी तो डिसेंबर आशिल्लो आनी डिसेंबरान कितें आसा क्रिसमस बीन म्हटल्यार सामकें फूल, सामके हजारांनी लोक, कुलवंत हॉल बीन सारको फूल. सो महेश बाईन कितें सांगलें गाडयेन सगळें सामान दवरा, चला तुमी बेगीन या आमी दर्शनाक, आतां दर्शन स्टार्ट जावपाचें आसा कित्याक नेक्स्ट डे आमी भायर सरपाचीं आसा. सो पावले, एंटर जाले. एंटर जावन आमी फक्त गेटी कडेन आसा म्हणजे ऑलमोस्ट एक 20-25-30 मिटराचेर अशें दर्शन दिसतलें आनी इतले फूल सारके हजारांनी लोक भरले म्हणजे 10,000 म्हटल्यार जाता ते कुलवंत हॉलान. आनी आमी पयसच्यान आसा आनी आमी तेन्ना ल्हान म्हटल्यार सामकें मोडवे. सो कितें जालें आतां म्हणजे म्युजीक स्टार्ट जाली. पयलीं कितें जातालें बाबाची भजनाची म्युजीक स्टार्ट जाताली. भजनाची म्युजीक स्टार्ट जाली की बाबा येतालो, इतल्यान म्युजीक स्टार्ट जाली. महेश बाई म्हणपाक लागलो चला चला आतां बाबा येता बाबा येता बाबा येता बाबा येता बाबा येता. आमकां कांय दिसना, आमी सामके ल्हान. सो आमी कितें केलें म्हटल्यार म्हाजी याद आसा तशी दिपरांचेर असो उबो रावन पळयता बाबा दिसत ना, कोणूच दिसना.
आतां कोण दिसना म्हणटकीर आतां सगळे तकलेच दिसता. तकली दिसतकीर आतां खंयचो बाबा म्हळ्यार फर्स्ट टायम पळयता, इतले पयसच्यान दिसता, कांयच दिसना. आतां खंयच्यान म्हणून पळयतलो बाबाक. बाबा म्हटल्यार म्हाज्या मनान आसा आतां हो देव म्हटल्यार हेका कितें तरी स्पेशल आसतलें. स्पेशल आसतलें हांव पयलीं म्हटलें सोदतलो. सोदतात म्हाका कितें दिसलें, एक असो एक तकली दिसली अशी बाबाची, आनी तेजे तकले वयर एक हॅलो म्हणटा पळय ऑर ऑरा म्हणटा पळय तसो दिसलो. म्हाका कळ्ळें हो आतां बाबा. आनी हांवें कितें केलें, हो आतां दिसला न्हू म्हाका, आतां हो आतां कन्फर्म जालो हो डिवायन. म्हटल्यार आतां जे भशेन सांगता पळय जे देवाच्या वांगडा सगळें सदांच म्हाज्या मनान आशिल्लें न्हू तें डिवायन हें तशें आसता म्हणून. सो तें म्हाका दिसलें हो देव म्हणून म्हाका मागीर कन्फर्म. सो आमी सगळे आतां हें केलें फूल वचपाची तयारी. सो हांवें कोणाक लोकांक सांगना कित्याक तशें आशिल्लें बीन म्हणून. कित्याक म्हाका दिसलें आसतलें सगळ्यांक दिसलें आसतलें. सो सगळ्यांक दिसोन हेंकां पळयलां तेंकां कित्याक सांगून उपयोग ना न्हू. सो आमी घरा पावलीं. आमी डफली एक फोटो बाबाचो व्हडलो फोटो घेवन घरा कडेन येयलीं. घरा कडेन येतकीर कितें जाता, आतां आमी पळयलां न्हू एविडन्स केला देव आसा म्हणून. सो आमी सांगता. आनी आमच्या वांगडा कितें आसतालें, हो सुजीत आसतालो. सुजीत आनी हांव बीन सगळे फ्रेंड्स आसताले वांगडा गांवांतले. सो ते आमी आसताले अशें. आनी हांव सांगतालें ना आमी बाबाक पळयलो. बाबा ते विचारता तुमी गेल्ले न्हू देवाक पळोवपाक कसो आसा हें. आनी हांव सांगता तेंकां हें देव आसा आनी तेजे वयर न्हू तसो हें आसा एक हॅलो आसा ऑर ऑरा आसा. ऑरा आसा ते सुजीत म्हणटा आयकॉन ए हो सुटला कितें सांगता तेंकां काय म्हणपाक लागलो. अशें कितें सांगता बेश्टोच काय म्हणपाक. आनी ते मागीर फकाणां करपाक लागले. हांवें तें बंद केलें. हांवें म्हटलें म्हाकाच बीन चुकोन दिसलो दिसता म्हटलें. आनी मागीर जेन्ना आतां जर रिकलेक्ट करता, जेन्ना हांव पळय प्रोग्राम्स बीन पळयता, तेन्ना जेन्ना पळय कृष्णाचो अवतार जाल्लो, कृष्णाचो अवतार जावन जेन्ना पळय कोणूय येतालो आनी ताका डिवायन म्हणून दाखोवपाचो आसतालो कृष्णा, तेन्ना तो कितें करता, तो आपूण सेपरेट म्हणून दाखोवपाक तसो ग्लो दाखयता. ते आतां हांव रिकनेक्ट करूंक शकता की बाबान म्हाका तेन्ना आपूण डिवायन म्हणून दाखोवपाक तशें केल्लें. सो तें हांव सारकें म्हाजें तें इतलें फिक्स जाल्लें की हो देवूच म्हणून. आनी कोण ना. म्हणल्यार फक्त म्हाका कितें आशिल्लें, बाबा हांगा खंय ना, फक्त पुटपर्ती आसा पूण हांगा खंय ना. पूण जेन्ना आमचें अशें भजन स्टार्ट जालें, आमचें रेगुलर विकली भजन जालें, आमकां भजन म्हणपाक अशी आवड येवपाक लागली. आनी मागीर बालविकास स्टार्ट जाले. बालविकासान सगळे ते गेम्स, बाबाच्यो स्टोरीज, म्हणजे अशी खूब खूब एक्टिविटीज जाताले की आमी सारके एट्रॅक्ट जावन उरताले. म्हणजे बाबा कडेन सारके अशें बांदून उरताले. कित्याक आमी आतांच आमी दलदलांतल्यान भायर येयल्ले, तरी ते दलदलाचो मातसो तरी वास उरता न्हू. सो आमी खंय भायर जर गेले वायट हितून वाटेन जाल्यार बाबा आमकां ओडून परत हाडटालो. परत हाडले म्हणटकीर सामकें आमकां लायनीन सारकें एक सारको परफेक्ट एक वाटेन व्हरता पळय तशें. मदीं मदीं आमी सायडीन पावताले पूण जालें अशें चालू आसतालें. इवन हांव खूब कितें कितें मस्तेपणां बीन चालूच आसतालीं. जालें कितें अशें चालू आसून हे आतां 1996 फर्स्ट दर्शन जालें. इन 1998 सगळे फूल गोंयचो एक प्रोग्राम आशिल्लो. म्हटल्यार आमकां स्वामीचे बर्थडेचे आदल्या दिसा मार्च पास करपाचे एक प्रोग्राम आसलो सगळे बालविकास. ऑलमोस्ट 3 बसी गेल्ले तेन्ना. आनी सगळी तयारी आसा, सगळे बंड्यो बीन शिंवोन आमी रेडी आतां कपडे बीन वचपाक. आनी जालें कितें, जेन्ना वचपाचें आशिल्लें पळय 1 म्हयन्या पयलीं, म्हणजे ऑलमोस्ट 3 म्हयन्या पयलीं तयारी चालू आशिल्ली. आनी 1 म्हयन्या पयलीं म्हाजो हात फ्रॅक्चर जालो. आतां फ्रॅक्चर जालो म्हणटकीर कितें म्हणटा, पप्पा म्हणपाक लागलो ना ना तूं कसो वचपाना, तुजो हात मोडला, तूं थंय वाट लायतलो वचून. सो हांवें म्हटलें आतां हांव चिंत्ता बरें हांव वचना. मम्मी म्हणटा ना ना तूं यो, तूं कसोय तरी यो. पप्पा म्हणटा पळय तूं वचत जाल्यार आपूण तुज्या आनी हातीक पळयना, तुका डॉक्टरागेर बीन खंयच दाखयना. आतां कितें म्हणटलो, आतां मातसो सुद्दां दुखल्यार ना पप्पा जालो रे सारको. अशें म्हणून आमी आतां वांगडा वयता न्हू सगळे गेले आमी पुटपर्ती. आतां पुटपर्ती पावतकीर कितें आसा, आमी ते पयलीं कशें आसतालें, एक रुलर कशें आसतालें तशें पट्टे मारताले. आतां पट्टी आतां लोकांक दिसतलें न्हू म्हाजो हात मोडला म्हणून. हांव कितें केलें, ती पट्टी काडली आनी क्रॅप बँडेज बांदून गुठलोवन, म्हणल्यार कोणाक आनी दिसना तसो क्रॅप बँडेज बांदली. आनी ती क्रॅप बँडेजीक क्लिपां आसता पळय अशें दांतांची कशी, ती लावन हांव गेलो. आतां एवरी टायम जेन्ना पावलो तेन्ना थंय पावलें आमकां कितें करतालें, आमी एक 8 दीस सुमार थंय पुटपर्ती आशिल्ले. कारण आमकां प्रॅक्टीस घेवची आसताली आनी अशेंच. आनी आमचे ग्रुप्स केल्ले. ग्रुप्स म्हटल्यार हांव आनी सुजीत दोगूच जाण महाराष्ट्राचे भुरगे आशिल्ले. म्हटल्यार टोटल अरावंड 300-400 भुरगे आशिल्ले. सो आमी तेंच्या ग्रुपान पावलीं. आनी आमचो लिडर आशिल्लो निहालीचो पप्पा प्रदीप आनी तेंची मम्मी. सर ती कितें करप, ती आमकां सकाळची 4 उठोवपाची. तितून 4 उठोन आमी सामके बेजार जावन उठ्ठाले. आनी आतां वचपाक जाय, आमकां म्हणटाले सुप्रभातम करपाक वचपाक जाय, वचप. आनी आमचे दुसरे जे आशिल्ले करमळचे, तेंचो आशिल्लो लिडर महाराष्ट्राचो आनी ते महाराष्ट्राच्या भुरग्याच्या वांगडा आशिल्ले. तितून विठोबा, सर्वेश म्हण ते आशिल्ले थोडे भुरगे परक्या पेटांचे. सो इवन सावड्डेचे भुरगे बीन तशे आशिल्ले. सो आतां ते तेंकां सामको इतलो हें जातालें ना, ते बरे 8 उठ्ठा 7 उठ्ठा आनी सुशेगाद आसता. आनी आमी कितें जातालें, आमी वचोन ते कुलवंत हॉलाचे भायर लायनीक बसताले
आनी एवरी टायम कितें जातालें आमी लायनीक बसून थंय न्हिदोन काडटाले आनी महाराष्ट्राचे लिडर आसताले पळय ते हेंकां सगळ्यांक डायरेक्ट लायनीन वचोन फुडें वचोन बसयताले. आमी इतले सकाळचे येवन सुद्दां आमी फाटीत पडटाले. सो जातालें कितें आतां भितर गेले सो एवरी टायम भितर वयतकीर कितें जातालें आमी बसताले म्हणजे ऑलमोस्ट एक 200-300 भुरगे वांगडाच बसताले स्वामीचे टायमार. आनी हांव कितें करतालो आतां ते क्लिपां आमकां सांगलेले पयलीं ती क्लिपां बीन आसता पळय कितें तोपता बीन ते मंदिरान व्हरपाचें ना. सो हांव ल्हवू ते कितें क्लिपां काडटालो बॉल्सान घालतालो लिपोवन लेसान भितर आनी तो जे क्रॅप बँड आशिल्ली ती अशीच भितर घालून हांव वचप म्हणजे ते आनी डिटेक्ट बीन जावंक जायना म्हणून. आनी आमकां असो भंय घातलेलो की स्वामी येयलो सुद्दां फुडें जाल्यार स्वामीचेर पडप ना कारण ते थोडे कितें करताले भुरगे उडी मारताले स्वामीचेर स्वामी येतात. तर आमी आसा तशी आसा आनी एवरी टायम कितें जातालें हांव ऑलमोस्ट एवरी टायम पडटालो लास्ट पडटा कित्याक आनी हांव म्हाजो कितें जातालो मातसो हात टर्न जालो की पेन जावपाक लागतालो. सो हांव पयलीं हातीक प्रोटेक्ट करप आनी वचप म्हणजे सगळे धांवन आनी भितर पावतात सगळे धांवन सामके फुडें बसपाक पावताले तशेंच. सो फर्स्ट टायम कितें जालें हांव आसा तशें आसा आनी कुलवंत हॉलान जी एंट्री आसा म्हणजे साई गीता जेन्ना पळय भितर येताली ती गेट आसा थंय ते लास्ट लायनीन पडलो म्हणल्यार हेवटेन एक अशें कॉर्नर आनी स्वामी म्हणल्यार सकयल एक वाट आसा आनी हांव थर्ड आसा आनी स्वामी एकदां चलोन येयलो थंयच्यान चलोन येयलो असो पासय मारता आनी हांव कितें करता हांव भिला जर स्वामी असो विचारले उलयलो म्हाजे कडेन हिंदी जायना हांव भिता इंग्लिशूय उलोवपाक आतां सांगतलो सुद्दां कित्याक गडबड जाल्यार बेश्टी लज न्हू. स्वामी म्हणटा उलयना जाल्यार पुरो बाबा म्हाजे कडेन उलयना जाल्यार पुरो असो आसा. आनी जेन्ना स्वामी असो येता स्वामी स्मायल करीत येता स्वामी असो म्हाका पळयता हांव टर्न करून स्ट्रेट असो पळयता परत स्ट्रेट करून अशें जालें. मागीर बाबा असो रावलो थंय हांव पळयता असो पळयता इतल्यान स्वामी कितें उलोवपाक येता पळय हांव फुडें पळयत असो ओग्गी रावलो म्हाजे कडेन आनी कोण पळयत ना कसो फुडें पळयता म्हणटकीर दुसरो म्हाजे फुडल्यान आशिल्लो पळय तेका तेणें विचारलें तुमी खंयच्यान येयल्या तो विचारता तेणें सांगलें आपूण महाराष्ट्राचो मराठीन सांगलें हिंदीन सांगलें कितें सांगलें कितले भुरगे येता हांव म्हणटा बरें जालें म्हाका जर विचारलें म्हाका खबर सुद्दां ना कितले भुरगे येयल्या जालें. बाबा कितें केलें हांसून गेलो फुडें. आतां म्हणटा पळय आतां केन्ना 2 भुरगीं जर आसता आनी एक व्हडलो कोणी एका भुरग्याक जर अशें हें केलें धरपाक वयता आनी तो जर धरिना जाल्यार आमी कितें करता तेका जेलस जावपाक लागून दुसऱ्याक हें करता. सो आमी दुसऱ्यांक धरता हे आतां महाराष्ट्राचे भुरगे म्हाका कांय पडलेलें ना आनी अशें जालें. दुसऱ्या दिसा कितें जालें दुसऱ्या दिसा आमी गेले आमकां अशें सायट सिंगाक घेवन गेले चित्रावती काय खंय थंय सगळें जालें कितें त्या दिसा दुसऱ्या दिसा विठोबा नायक म्हळ्यार परके भटांचो तो सारको फुडें पडलो आनी तेका मेळ्ळें पाददर्शन मेळ्ळें जेन्ना आमी पळय एंट्री जाले सगळे सांगले अरे विठोबाक पाददर्शन मेळ्ळें सामकें आनी विठोबा सारको फेमस विठोबाक पाददर्शन मेळ्ळें म्हणटकीर कितें जाता त्या 3 इडियट्सान तुमी पळयलां आसतलें दोस्त अगर फेल हो जाए तो बुरा लगता है लेकिन टॉप कर जाए तो और भी बुरा लगता है तशी माझी परिस्थिती अरे आता तेका मेळ्ळें आनी म्हाका मेळोना हांव म्हणटा अरे कितें म्हण करपाचें मम्मी म्हणटा तूं केन्ना फुडें बसना रे आनी ती म्हणटा आनी पळय हेजेर जले पर नमक म्हणटा पळय तशें ती आनी घालता फुडें बसना ना मम्मी आनी एका सुजिताक कितें सांगता ती तूं फुडें वता तो म्हणटा कितें ना तो फाटीत रावता तूं फुडें पावत ना आपूण फुडें वचना नेक्स्ट टायम तूं तेका घेवन चल. सो दुसऱ्या दिसा कितें केलें सुजितान म्हाज्या हातीक धरून फुडें येलो पावन हांवें 5वें पावलें आनी 5वें पावन सुद्दां बाबा फुडल्यान येवना म्हणल्यार आतां कितें करपाचें बाबा येवना. थर्ड दीस हांव तसोच गेलो जालें तेन्नाय मेळोना दर्शन म्हणजे दर्शन मेळटा पूण हांव फुडेंच पावना कोणाक विभुती दिता कोणाक उलयता जालें. आतां जालो लास्ट दीस म्हटल्यार हांवें कसोय तरी हांव ट्राय करून फुडें वयतलो फुडें वयतात कितें जालें म्हाज्या हातीक कोणी तरी हात लायलो म्हाजो टर्न जालो इतलो पेन जालो हांवें म्हणलें आसूं चला तुमी सगळे म्हाका नाका हांव बसता हांगाच म्हटलें आनी वचोन हांव सारको पळय जाल्यार इतले फुडें सगळे गेले सुजीत सुद्दां पावलो सेकंड लायनीन आनी हांव उरलो फाटीत अरे आतां उरलो आनी हांव म्हाजो हात घेवन असो दामीत आसा थंय असो दामता आनी हांवें म्हटलें आतां जालें आतां हो लास्ट दीस आतां आनी चान्स ना अशें मनान येयलें म्हाज्या आतां शी बाबा म्हाका प्रेम करना दिसता आतां प्रेम करना म्हणटकीर आतां कितें आसा रावला इतल्यान हांव हात हें करतालो पळय न्हू इतल्यान एक सेवादलान म्हाज्या खाक्यान हात धरलो असो हातीक आनी उठयलो म्हणटकीर म्हाका दिसलें हांव फोर्सान फुडें वचोंक सोदतालो म्हाका शुअर हो व्हरता आनी हांव ते हात कितें करतालो हांव ट्राय करता अशें लिपोवन अशेंच आशिल्लें लांब लिपोवपाक ट्राय करता म्हाका हो शुअर म्हटलें व्हरता आनी भायर उडयता म्हटलें आनी म्हाका म्हटलें चॅक कर जाल्यार तें म्हटलें म्हाजें मेळटलें क्लिप हांव बॉल्सान धरतालो ती आतां करतलो कितें आनी तो कांय उलयना म्हाका ओडीत घेवन वयता फुडें वयतकीर कितें जालें की एक प्लेस आशिल्ली म्हणजे तूं बरें फुडें बस
5 आशिल्ले भुरगे आनी हांव फाटल्यान बसलो. फाटल्यान बसतकीर तो म्हणपाक ना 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 हांगा नाका म्हणपाक लागलो, उठ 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 म्हणपाक लागलो, उठ इतलेच फक्त म्हणटा तो, उठ उठ म्हणटा. फुडें वचून फुडें एक प्लेस केली आनी सारकें फर्स्ट लायन म्हाका बसयलो. फर्स्ट लायन बसयतकीर कितें जालें की हांव आतां चिंत्ता आतां कितें म्हण करपाचें. तो सांगता म्हाका बाबाक पांय पड, म्हणजे एक्शनीन सांगता बाबाक पांय पड आनी तुजो हात दाखय. आतां म्हणटा आतां बाबा आसा आतां इतले दीस पयला बाबा सामको 3-4 मिटर पयसच्यान वयता. इतले पयसच्यान वयतलो चिंत्ता हांव बाबाक कसो म्हण हात लायतलो. म्हाका फक्त हात लावपाचे आसा पांयांक, बाबाचे पाद दर्शन जाय. कसो म्हण हात लायतलो. आतां हे सगळे उलोवपाक नाका म्हाका, म्हणजे तुमकां सांगलां म्हाका हांव इतलो भियोन म्हणून उलोवपाक नाका. आतां कशें आनी म्हाजे सायडीन तो वास्कोचो एक म्हाका नांव सारकें याद ना, नितीन काय निखील कोण तरी आशिल्लो भुरगो. सो तो म्हाज्या सायडीन बसलो आनी आमच्या फुडल्यान मोप मारून वयता. हांव चिंत्ता हा आतां येतलो बाबा येतलो असो. आनी जेन्ना पळय बाबा असो म्हणजे एक हें आशिल्लें परपेंडिक्युलर, सो रायटान असो बाबा येयलो पयल्यार लोकांचे सामको एक 2-2, 3-3 मिटर वयता. हांवें म्हटलें एटलिस्ट 2 आतां उडी जर मारली हांवें बाबाचेर जाल्यार म्हाका म्हटलें पयलींच भायर मारतलें आनी म्हाका केन्ना मेळचें ना. सो आतां तो येता बाबा येता बाबा येता पयलें अरे पांय खंयच्या हात लायतलो. बाबा चलता, बाबाच्या फुडल्यान रोप वयता आनी पांयच दिसना. आतां म्हटलें पांयांक म्हण कसो तरी हात लायतलो. बाबाचें आतां कशें तरी म्हाका पाददर्शन घेवपाक जाय. सो आतां येतलो हांव म्हटलें असो वयता तेन्ना असो टच तरी करतलो म्हटलें, असो मातसो हात तरी लायतलो. म्हणजे जालें कितें बाबाचे आतां पांयच दिसना, बायचें सगळें फक्त रोप दिसता चलता चलता तसो येता. बाबा येयलो आनी म्हाजे सारको फुडल्यान उबो रावलो आनी दोनूय पांय ओपन म्हटल्यार इतलें की सायडीकच्यान जर आतां हें करपाक जाय जाल्यार तांकां बँड जावपाक जाय, हेवटेन गेल्यार तांकां बँड जावपाक जाय. आनी बाबा फाटल्यान कोणाक तरी पळयता उलयता कितें करता. आनी एक 30 सेकंड्स मायज 1 मिनीट सुमार आसा. म्हणल्यार हांव कितें करता म्हाजो हो हात काय टर्न जायना, हो हातीन ताका पोशेता, तो हातीन काडटा हें करता. म्हणल्यार अशें म्हणटा पळय तूं एक चॉकलेट मागतालो न्हू, घे हे व्हडले बॉक्स घे चॉकलेटीचे, खा जाय तितले खा, तशें म्हणटा. हांव लायता हात लायता कितें करता. हांव म्हणटा अरे तुमी लाया रे हात लाय. तो म्हणटा ना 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 आमी अशें एज इफ बाबान सांगलां कोणाक हात लायनाका, सद्या तेजो चान्स आसा. सगळ्यांक हात लायता. हांव म्हटलें हात लाय, फाटल्यान सुचयता अरे तूं तरी यो रे, लाय रे हात लाय रे. बाय द टायम सगळे हात लावपाक गेले बाबा फुडें पावलो. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की ना आतां बाबाक सगळें कळटा की सगळे अंतर्यामी आसा बाबा आनी कितें मनान आमचें येता तें सगळें बाबाक कळटा आनी बाबा सगळ्यांक प्रेम करता. आनी सेम इन्सिडन्स तुमकां आतां हो तुमकां जर को इन्सिडन्स दिसतलो, सेम इन्सिडन्स श्रेयान तुमकां हें केल्लो नरेट केल्लो, एज वेल एज हांवें तुमकां एक नरेट केल्लो हेजो साई गणेशाचो. सेम तसोच ग्रंबल करतालो बाबाक आमकां आनी कांय दिवचें ना आनी तेजे कडेन बाबा उलयल्लो. तेन्ना म्हाका सामकें कन्फर्म जालें की ना बाबाक सगळें कळटा. आनी जेन्ना हांव हें जाल्लो पावलो आतां परत पावलो गोंयान, तेन्नाच्यान म्हाका अशें दिसलें. आनी इवन हांव म्हाजें कशें आशिल्लें हो इन्सिडन्स जावचे पयलीं एकाडेमिकान इतलो लो आशिल्लो. इवन हांव 2 पेपरांनी एकदां फेल जाल्लो सवेक, म्हणजे हात मोडलेलो म्हणून. सो तेन्नाच्यान म्हाका अशें दिसतालें ना हांव आतां कितें तरी करतलो. कारण कितें फक्त बाबाक बरें दिसपाक जाय. कारण कितें बाबा आमकां पळयता आनी आमी कितें वायट केल्यार बाबाक कळटा अशें हें आमच्या मनान आशिल्लें. आतां बाबा पळयतलो ना आमी हें करूंक जायना तें करूंक जायना, सामकें बरेंच करूंक जाय. सो अशें स्लो करून हांव एकाडेमिकान म्हाजें बरें जालो. आनी इतलो हांव डिपेंडंट आशिल्लो स्वामीचेर. कितें करतालो क्वेश्चन पेपर येयलो पेपराक, हांव फर्स्ट क्वेश्चन पेपर ओपन करचे पयलीं फाटल्यान ब्लँक आसतालो पळय स्वामीचो फोटो काडटालो. कारण आमकां फोटो काय व्हरनासलो. हांव पेनान पयलीं स्वामीचो फोटो काडटालो आनी बाबाक प्रे करतालो बाबा पेपर बरो भशेन जावनी आनी अशें बरें जावनी अशें. इवन हांवें 10th स्टँडर्ड 12th स्टँडर्ड सेम केल्लें. 12th स्टँडर्डाक बारीक काडटालो कित्याक सगळे भायले आशिल्ले आनी लोक पळयत जाल्यार हांसतले बीन म्हणून हांव मातसो असो भियोन रावतालो. आनी हितून करून सक्सेस म्हाका खूब मेळ्ळें. 10th स्टँडर्डाक म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें. हितून फर्स्ट येयलो. इवन 12th स्टँडर्ड म्हाजें बरें गेलें. इवन 12th स्टँडर्डाक डिस्टिंक्शन मेळोन इवन म्हाका मेडिकलान एडमिशन जालें. मेडिकलान एडमिशन जावन आतां सगळें आमची सेवा बीन स्टार्ट जाली. इन 2010 तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली 2010 आमी दिवाळे कडेन पावलीं एका बाबाचें दर्शन. दिवाळे कडेन पावले म्हणटकीर कितें म्हणटा आतां बाबाक पळयलो, बाबा बरो दिसता आसा तसोच बरो यंग आसा आनी आमी घरा कडेन येयले. जेन्ना स्वामीचो बर्थडे येयलो 85th तुमी सगळ्यांनी पळयले आसतले बाबा कसो रडटालो बीन तो. म्हाका सारकें टेन्शन जालें. बाबा म्हटलें कित्याक रडटा काय अशें चिंत्ता. म्हटल्यार तेजें अशें तोंड बीन अशें एके सायडीन आनी म्हणजे कितें तरी जाला बाबाक. आनी म्हाका इच्छा जाली कितें हांव बाबाक केन्ना तरी पळयतलो परतो. म्हणजे कसो आसा बाबा म्हणजे सारकें म्हाका कन्फर्म करपाक जाय. आतां बाबाच्या फुड्यान वचूनच कन्फर्म करपाक जाय. सो जालें कितें नोव्हेंबर जालो, डिसेंबरान आमचो टूर स्टार्ट जालो. टूर जालो महेश भाई बीन सगळे गेले. आतां थंय पावले म्हणटकीर कितें आसा बाबाचे 3 दीस आमी रावले थंय. 3 दीस रावले म्हणजे फर्स्ट 2 दीस
बाबाच्या दर्शनाक बसता सकाळचो सांजचो बाबा गाडयेन येता. गाडयेन कितें जाता, गाडयेन भितर असलो की कारण कितें जाता, क्लोज कार, सो तितून फक्त आमकां ग्लास दिसता, ग्लास रिफ्लेक्शन सारकें कळना. बाबाचें दर्शन म्हणटा तें सारकें जायना. महेश भाई म्हणपाक लागलो आपल्याकूय मातशें दर्शन बरें जाय आशिल्लें. सो आमी म्हणपाक लागलो तुज्या नांवार एक VIP पास काडया. सो 4 VIP पास काडले. तितून हांव आनी महेश भाई गेलो. आतां कितें आसा, गाडी वचपाची आसता पळय न्हू, थंय एक स्पेस केल्ली आसता. सो बाबा जर आमी जर लेफ्ट सायडीन बसता जाल्यार बाबा आमकां क्लोज सायड असो दिसतलो. बाबा क्लोज सायड दिसतलो, पूण आमकां कितें जालें, गाडयेचो एक हें आसा न्हू पाथ, हेणी काडलें आमकां, ते कोण इन्चार्ज आसता ते काडून आमकां रायट सायडीन दवरलें आनी हेवटेन दुसरेच VIP. आतां म्हणटा अरे आतां लेफ्ट सायडीन जर बसलें जाल्यार बाबा सारको दिसता. महेश भाई म्हणटा अरे आमकां कशें तरी ती सायडीन वचोंक जाय आशिल्लें, आतां कितें करया, आमी उठोन या काय म्हळें. म्हणलें नाका म्हटलें, ते आनी आमकां भायर काडून मारी ते आनी कसले VIP काय म्हणून. सो आमी बसले म्हणटकीर आतां कशें तरी म्हाका पळोवपाकूच जाय न्हू, आनी इतले VIP हेर घेवन आनी लास्ट दीस म्हणटकीर आनी कितें तरी करपाक जाय. सो हांवें कितें म्हटलें, आसूं भाई ओगी राव, आसूं कितें तरी पळोवया. हांवें दोळे बंद केले, स्वामीक म्हटलें, स्वामी म्हटलें म्हाका म्हटलें तुका कसो तरी पळोवपाक जाय म्हणटकीर आतां कितें कर, तूं म्हाकाच म्हणा न्हू, सगळ्यांक पळोवपाक जाता तशें कर, आनी तूं आयज म्हटलें चॅरीचेर यो म्हटल्यार आतां बाबा आतां इतलो स्पेशल म्हाका लागून कित्याक येतलो, इतले दीस आतां गाडयेनूच पयला. सो चॅरीचेर यो म्हणटात पळय जाल्यार बाबा चॅर घेवन येयलो. चॅर घेवन हांव सारको खूश जालो, सामको इतली हे की ना आतां बाबा येयलो आमचे. तेन्ना कळ्ळें की म्हाका सामकें तेन्ना पळय आन्सर करता कशी प्रेयर, स्वामी तशें केलें तेणी. सो बाबा येयलो, एंट्री जातकीर कितें आसा ती, तरी बाबा लेफ्ट सायडीनूच वयता. बाबाक पांय पडटा, बाबा आमचे सायडीन पळयना. बाबा म्हटलें तूं कसो आसा, आतां हांव पळय देवाक विचारता तूं कसो आसा, बाबा कसो आसा तूं, म्हाका अशें बरें दिसलें, म्हाका फक्त तुजें तोंड पळोवपाक जाय, तुमी अशें खूब वायट दिसलें, पांय पडून आसा असोच आसा. आनी जालें कितें, लेफ्टान गेलो असो रायट टर्न आशिल्लो. रायट टर्न आसतकीर कितें जालें, ते सायडीन कोणी तरी बाबाचेर उडी मारली अशी, म्हणल्यार बाबाक पांय पडोंक. सो तेणी टर्न केली चेअर डायरेक्ट आमच्या लेफ्ट सायडीन टर्न करतकीर जेन्ना स्लो हाडटा पळय तेन्ना बाबाचें आनी म्हाजें आय कॉन्टेक्ट जालें. हांव बाबाक म्हणटा बाबा तुमी आमकां व्हॅन दिल्या, तुमी बरें केलां म्हटलें, तुवें सगळो आमचो जें आशिल्लें तें आमचें तुमी उद्धार केला. आनी हांव तेका बाबाक प्रे करता आनी बाबाक म्हणटा बाबा तूं बरो आसा, म्हाका अशें दिसलें की तूं बरो ना म्हणून, अशें म्हणून म्हाका अशी चिंता जाली. आनी बाबा असो पळयत आसा, महेश भाई आमचे फुडें आसा तसो तेन्ना पळयत आसा. आनी जेन्ना पळय टर्न जालो बाबा, एक 15-20 सेकंड्स बाबा पळयता आनी हांव बाबा कडेन तेच प्रे करता. टर्न जालो आनी ते वटेन वयता पळय तेन्ना बाबान 2 विभुतीची पाकिटां काडली आनी अशी उडयली. ती आमच्या फुड्यान पडली. महेश भाईच्या फुड्यान पडटा तो कितें जालो, परमनंट सेवादल तो म्हणपाक दोनी काडली आनी आपल्या कडेन दवरली. महेश भाईन कशी तरी ती झगडोन ती एक घेतले, सांगलें ना आमकां उडयल्ली, आमच्या वाटेन पळयतालो बाबा. तो म्हणटा ना आपल्या फुड्यान पडल्यार म्हाकाच जाय. सो हांवें म्हटलें आसूं. मागीर एका सेवादलान सांगलें ना तेंकां एक दी. सो ती आमी विभुती घेवन आमी पावले. सो हितून म्हाका कितें दिसलें आतां, बाबा पळय कसो डिवायन आसा, कसो अंतर्यामी आसा, सगळेंच खबर आसता. आनी आमी जेन्ना पळय कनेक्ट करता, डायरेक्ट कनेक्शन जाता. अशेंच एक एग्जाम्पल कोण दिल्लें आसा, V मोहन म्हणून तेच्या बुकाचेर. अशेंच स्वामी कितें जाल्लें, तेजे बायलेक कशें कानान दुखतालें, सो तो दर्शनाक वचोंक पावनासलो. सो तिणी बाबाक प्रे केल्लें की आपली कानाची दूख कमी करपाची. आनी अशें ती मंदिराच्या भायर बसल्या आनी भितर V मोहना कडेन बाबा हें करता, इंटरव्यू घेता. सो ती कितें म्हणटा, बाबा म्हणटा की तुजी बायल कितली वाज हाडटा रे म्हाका म्हणपाक लागली, वॉट शी इज डुईंग देर, शी इज डिस्टर्बिंग मी. बाबा हाव शी इज डिस्टर्बिंग यू, नो शी इज सेईंग कंटिन्युअसली स्वामी थँक्यू, स्वामी थँक्यू. कितले फावटी म्हणटा थँक्यू म्हणटली काय म्हणटा. तो म्हणटा आतां हे सगळ्यांनी आयकलां, हांकां कांय खबर ना. मागीर कितें जालें, बाबा गेलो. सो हो येवन बायलेक तूं कितें म्हण प्रे करता. ना हांव बाबाक फक्त म्हणटाली स्वामी थँक्यू, म्हाजी तुवें कानाची हें केली, हांव फक्त थँक्यू. मागीर तेन्ना कळ्ळें, म्हणजे कशी पळय आमची एक सामकी इमिजिएटली कशी कनेक्शन आसता, स्वामीक डायरेक्ट कशें कनेक्शन आसता तें आमकां कळ्ळें. आतां हे इतले सगळे अनुभुती आमकां कळ्ळी. आतां तुमकां दोन इन्सिडंट सांगता विभुतीचे. 2 कित्याक सांगता, कारण आतां कोणाक मानिना तेंकां कशें दिसतलें, एक विभुती एक चमत्कार करता म्हणजे तो एक कोइन्सिडन्स आसतलो. तेका लागून हांव तुमकां 2 इन्सिडंट सांगता, की आनी खूब आसा इन्सिडंट्स तशे, पूण 2 इन्सिडंट्स म्हाजे फुडल्यान नजरे समोर तशें जाल्या, कशें क्युअर करता तें सांगता तुमकां. एक पयलो म्हणल्यार 2018 हे येता. एक पेशंट आशिल्लो, मुंबय आशिल्लो हांव तेंच्या वांगडा. आनी तेजें कितें जालें, एक ऑपरेशन केल्लें बरें व्हडलें, न्युरो सर्जरी, आनी फूल बोन काडलो ब्रेनाचो, आनी ब्लीड जाल्ली पळय ती सगळी काडली. आनी नॉर्मली कितें आसा, तें ब्लीड बीन काडून सगळें नॉर्मल सिट्युएशनान कशें आसता, सगळें नॉर्मल जाता.
आनी ते बोन आसा पळय सेट तो एक 3 म्हयन्यांनी तो दवरता. पूण हितून कितें जालें, हितून तेका कॉम्प्लिकेशन जालें. कॉम्प्लिकेशन म्हणल्यार कितें, ती बोनाचो जर डिफेक्ट आसता म्हणल्यार बोन काडटकीर कशें जाता, ओपन हांगा सगळो ब्रेन आसता, सो फक्त एक केंसाचो लेयर आसता तो सामको सुजपाक लागलो. सुजता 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 इतलो मोठो जालो म्हणल्यार आमकां दिसतालें तो फुटोन भायर पडटलो. म्हणल्यार फुट्टलो आनी कितें जातालें, आनी तेका रिकरंट हांगा ट्रॅकियोस्टोमी म्हणल्यार बुरो केल्लो. इरिटेशन जावन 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 जाता सामकें खोकली येता. आनी आमचें कितें जाता, खोकली येयली की प्रेशर वाडटा तकलेचो आनी तेका आनीक पेन जातालें. आनी जेन्ना न्हिदताले तेन्ना खोकली चालू अशी खोकली सामकी पेनाचे पेन, म्हणल्यार 1 म्हयनो सारको त्रास काडले म्हणटकीर आमी कितें केलें, सगळे फूल इंडियेच्या डॉक्टराक हांव कोण कोण वळखीचो आसा खंय खंय फोन करता, न्यूरो सर्जरी कितें ऑप्शन आसा, कितें आनी कितें बरें ऑप्शन आसा सांग. ते म्हणटा ना कांयच ऑप्शन ना. हांवें एक USA आशिल्लो डॉक्टर तेका सांगलें न्यूरो सर्जरी कन्सल्ट कर. ते म्हणपाक ना एकूच ऑप्शन आसा, एक स्टेंट घालचो पडटलो. म्हणल्यार ते उदक डायरेक्टली आमी बायपास करपाचें, ब्लॉक आसा तें. सो आतां उदक कशें, उदक म्हणल्यार आतां CSF ब्रेन जो आमचो आसता, ब्रेन उदकान तो आतां कशें म्हण करतलो. अशें आतां जो जर स्टेंट घातलो जाल्यार कॉन्स्टंट लायक हें कशें, ते केन्नाय ब्लॉक जालो जाल्यार परत प्रॉब्लम सेम, परत इन्फेक्शन परत सगळें सेम. आतां जालें सामकें अशें सिट्युएशन. म्हणल्यार आमच्या मेडिकल सायन्सान कांय उपायूच ना, फक्त ऑपरेशन. ते कितें हें दिता, शरप दिता, खोकली थांबना कांय ना. ते सामको इतलो तो पेशंट म्हणल्यार इतलो रडटालो, म्हणल्यार आमचे कडेन ते जायनासलें हें करूंक. मागीर कितें म्हटलें, ती आमची कितें आसा, स्वामींची वळखता स्वामीक, पूण तशी असो डिवोटी अशी नाशिल्ली ती, पूण ती भगवंताची डिवोटी आशिल्ली दुसऱ्यांच्या रुपान. सो हांवें म्हटलें एकदांच एक ट्राय करता म्हटलें, फक्त स्वामीचे एक आमी एक मेडिसीन ट्राय करून पळोवया. स्वामीची मेडिसीन म्हटल्यार कितें, शरप म्हटल्यार तुमकां खबर आसतली, हितून वेनीन आसता तें हेजें मोकळें पळय शरप आसता पळय तें म्हटल्यार सामकें मिरेक्युलस. आनी जितले फावटी हांवें म्हटलें पेशंटांक दिल्या ते सामकें इमिजिएटली क्युअर जाता. तो तें बरें तूं जाय तें कर, कशें तरी ट्राय कर. आतां ते रातचें डिसायड केलां. आतां म्हाजें टेन्शन म्हटल्यार म्हाजी एक कशी, म्हाजी आनी बाबाची एक अग्नी परिक्षा कशी. आतां जर हें सारकें जायना जाल्यार म्हाजें आनी जालें, हो कसलो काय म्हणटले अशें. चिंतता कसो म्हणटा तो. हांवें कितें केलें, हांवें शैलेश भाई आसा पळय, शैलेश भाईक फोन केला. हांवें म्हणलें शैलेश भाई कोण तरी मुंबय कोण समितींचो आसा, तांकां म्हटलें कॉन्टेक्ट कर, म्हाका म्हटलें विभुती धाड आनी म्हटलें शरप कशें तरी अरेंज कर. विभुती धाड दुसरे दिसा, म्हणल्यार दुसरे दिसा जाली विभुती अरेंज. सकाळची विभुती घेवन येयलो हांव. आतां विभुती शरप कशें मेळटलें. तो म्हणपाक लागलो कितें ना, म्हणपाक लागलो म्हयन्यान काय कितें म्हयन्याक 2 फावटी आमी थंयच लागींच म्हणपाक लागलो कॅम्प करता. म्हणपाक लागले कॅम्प करता, तूं थंय वचोन ते कॅम्पांतल्यान हें घेवंक शकता. आनी फक्त ते हॉस्पिटलान 1-2 किलोमिटर अशें डिस्टन्स, म्हणजे एज इफ बाबान ते सारके त्याच दिसा दुसऱ्या दिसा तो कॅम्प दवरला तसो. आतां दुसऱ्या दिसा कॅम्प दवरला. आतां कसोय तरी हांव म्हटलें तुमी हांगा सांबाळा, हांव वचोन येता. आनी तें शरप घेवन येयलो आनी तेगेर जायना अशें. म्हणल्यार कितें जाय तें कर म्हणटा. म्हणल्यार अशें म्हणल्यार तुमकां जाय तें कितें कर, देवाक आपय कोणाकूय आपय, पूण हें करपाक जाय. आनी नेक्स्ट डे आमी आतां डिसिजन घेवपाचें आसा सर्जरी स्टार्ट करपाक. कितें करपाक जाय, हांवें म्हटलें कितें शरप घे बाबाचें म्हटलें. आनी तेंगे सांगलें बाबाचो शरप आसा, बाबाचो फोटो दाखयलो मोबायलाचेर, बाबाचें शरप आसा, हांकां प्रे कर. आनी तुमी जे भशेन बाबाक कॅम्पान केन्ना हेल्प केल्लें तें तुमकां पावतलें म्हटलें. बाबाक म्हणलें तूं शरप घे आनी तूं विभुती दिली आनी हांवें तेजे तकलेक लायली. आनी त्या दिसा तेका इतले दीस न्हीद पडनासली पळय, बरो सारको न्हिदलो रातचें कांयच डिस्टर्बन्स ना. आनी पळोवपाक गेल्यार सकाळचें जेन्ना उठले आमी तेन्ना सामकी खोकली गायब. म्हणल्यार आतां सामकी हांव इतली सारकें हें जालें की आतां खोकली गेली आनी तें जे टेन्शन आशिल्लें पळय हितून तें सामकें हांगा अशें चेप पडलें म्हणल्यार हांवें सामकें उदक कशें हालपाक लागलें. म्हणल्यार तो डॉक्टर येयलो दुसरे दिसा आनी ताका सर्जरी नाका, ऑटोमॅटिकली बारीक जातलें म्हणपाक लागलें. आनी हांवें तेन्नाच्यान ताका 3 फावटी दिसाक हांव विभुती दितालो. आनी तें सामकें अशें करून अशें कमी जावन तेजें ऑपरेशन करून पावलें. अशें म्हणल्यार आमकां सामकें असो, म्हणल्यार लोक म्हणटले कोइन्सिडन्स, पूण म्हाका दिसता हो रियल इन्सिडन्स स्वामीचो हेजो. सेकंड म्हटल्यार तुमकां सांगता म्हाज्या पप्पाचें. विभुतीचो एक इन्सिडन्स सांगला. विभुतीचो कसो. Sunil, we can't hear you. हॅलो There's some disturbance. हॅलो, आयकोंक येता? हय सुनील, येता आयकून. ओके. सो नेक्स्ट जालें कितें, बाबाचें आतां हें सांगता तुमकां विभुतीचें. पावले आमी पप्पाचें म्हणल्यार हांव त्या केसीनूच आसा मिक्स. हेवटेन पळय जाल्यार पप्पाचें पोटान दुखपाक लागलें. पोटान दुखता म्हणटकीर कितें जालें, हांव आतां वचपाची तिकेट बीन काडल्या हांवें मुंबय वचपाक.
म्हणजे हांगा हांव हे करून रोखडो वयतलो म्हणून कॅम्प बीन घेतला हांवें आदल्या दिसा हें केला गेलो पप्पाच्या पोटान हें आसा आनी दुसऱ्या दिसा हांव जेन्ना वचपाचो आसा पप्पाक सकाळचे त्रास जाता हांवें म्हटलें हेका म्हटलें जीएमसीन व्हरतलो मातशें सिटी स्कॅन करतलो कितें तरी करून हाडटलो आनी म्हटलें हांव म्हटलें सांजचो वयतलो पप्पाक बीन सांगता बरो करून हें कर तूं कितें आसल्यार म्हाका फोन कर सांजचें कळ्ळें पळय जाल्यार पप्पाक इंटेस्टायनाचो ट्युमर आसा आनी सगळें फूल ब्लॉक आनी इंटेस्टायन सामकें फुल्ले सगळें सामकें फूल ब्लॉकेज जावन आनी सामकें ते म्हणटा हें एमर्जन्सी ऑपरेशन करचेंच पडटलें नाल्यार इंटेस्टायन फुट्टा हांवें म्हटलें हांवें सगळें कॅन्सल केलें हें बीन हांवें म्हटलें हांव आयज म्हाका कशें तरी करपाक जाय स्वामी कडेन प्रे केलो स्वामी म्हटलें तूंच पळय कशें कितें जाता तें आनी बाय द टायम ते हें जाता ऑपरेशन स्टार्ट जाता तो हेजो आशिल्लो ट्युमरा कडेन तो फुटलो आनी पेरिटोनायटीस म्हणून जाल्लें म्हणल्यार पोटान इन्फेक्शन सगळें आनी तेजें इलेक्ट्रोलायट इम्बेलन्स मागीर हार्ट तेजे प्रॉब्लम दिवपाक लागले आयसीयून पावलो तेका सगळे किडनी फेल जाल्यो म्हणजे डायलायसीस करचें पडलें म्हणजे ऑलमोस्ट तेजे फूल बॉडीचे सिस्टम गेले हार्ट ना लंग्साक निमोनिया आनी ऑलमोस्ट म्हणल्यार फूल बॉडी बीन सुजोन फाटल्यान बेड सोर म्हणल्यार केन्ना जाता जेन्ना बॉडी हालना तेन्ना ऑलमोस्ट अर्दी पार्ट डेड जाता पळय तशी पॅरलायसीस तशें कांयच हालना कांय ना फक्त अशी आसा आनी तेका इंट्युबेशन केल्लो आसा आयसीयून आतां म्हटल्यार आनी सगळे डॉक्टर येवन सांगता म्हाजे फ्रेंड्स न्हू ते सगळे डॉक्टर ते म्हणटा ना कांयच ना म्हणटा तूं कितेंय कर खंय व्हर हें म्हाजे कडेन कितें आसा म्हाजी तशी परिस्थिती नाशिल्ली हांव कितें अमेरिकेक व्हर हेका व्हर सो हांवें म्हटलें बाबा तूंच पळय तूं कितेंय कर पूण तेका बरो कर हांवें म्हटलें आतां कसो म्हण करपाचो ते हांवें म्हटलें स्टार्ट केलें कितें हे सगळे मेडिसीन चालू आसात हांवें म्हटलें तुजी म्हटलें हांव मेडिसीन स्टार्ट करता बाबाचो फोटो पप्पाचे तकले सकयल घातलो आनी 3 फावटी कोण ना तेन्ना पळयतालो आनी विभुती घालप हांव तोंडान आनी पोटाक लावप अशी 3 फावटी सारके 3 फावटी करप 15 दीस जाले आयसीयून सामकें चालू इम्प्रुवमेंट ना म्हटल्यार इतले दोळे उगडेच उरताले दोळ्यान सामकें इन्फेक्शन चालू मातशें कितें जालें हांगा इन्फेक्शन चालू सगळ्याक इन्फेक्शन सो ती म्हणली ना आयसीयूतल्यान आमी कसो तरी काडल्यार बरो आमी व्हरपाक जाय आनी ती अशी इतली म्हणटाली की हो जर पावलो सुद्दां न्हू घरा जाल्यार हो 4 म्हयने तरी उठचेच ना बेडाचेरूच अशें इवन महेश भाई बीन सगळे येवन पळोवन गेल्ले की आतां हे लास्ट दीस सगळे सयरे येवन पळोवन गेले पूण हांव सामको म्हणजे म्हाका इतलो विश्वास आशिल्लो बाबाचेर की हांव सदांच तसो एक स्मायल धरून आशिल्लो कित्याक तेका इतलो कार्डियाक एरेस्ट सुद्दां येयल्लो हे करून हे केलो शॉक दिवन सुद्दां काडलेलो करून म्हटल्यार जेन्ना पळय हांव पळय म्हाका तुमकां खबर आसा हांव मॉर्गान आसता डेड बॉडी हांव पळयतालो म्हाका याद येताली पप्पाची बॉडी सेम ऑलमोस्ट डेड कांयच ना फक्त हार्ट चलता लंग्स चलता वेंटिलेटराचेर सो ती जाली विभुती दिवन पप्पा पावलो वेंटिलेटराचे भायर वेंटिलेटर जावन हांव सगळे विभुती दिवन सदांच दिवन हे विभुतीचे चमत्कारान जालें कितें की पप्पाक म्हाजो 15 दिसांनी सगळे ट्रकिओस्टोमी काडली रायल स्ट्रीप काडलो सगळे युरीन सगळे क्लियर पप्पा जसो पळय चलोन गेल्लो तसो फक्त बेड सोर कितें जाता तर मातसो टायम लागता 3 म्हयने लागले बेड सोराक आनी फक्त ती कोलोस्टोमी म्हण आसा सो ती 2 घेवन चलोन तो वॉर्डांतल्यान सकयल आनी घरा कडेन येयलो सामको चलोन म्हणल्यार असो चड कांय जावना अशें आनी तांकां सामको असो चमत्कार अरे बाबा आतां कितें सामको व्हडलो चमत्कार करता अशें आनी अशें तांकां सुद्दां अशें तरी म्हाका आतां म्हणत जाल्यार तुमी आतां कोइन्सिडन्स म्हणत तो जाल्यार म्हाका तुमी हांव म्हणटलो तुमी मूर्ख म्हणल्यार इतलो विभुतीचो पावर जितलो आसा सामकी एक विभुती आनी ताका लागून हांवें कितें केल्लें जेन्ना पळय हो कोरोना व्हायरस महेश भाईक सांगलें आमी अभिषेक करया बाबाचो आनी ताका लागून हांवें विभुती आनी हळदीचो अभिषेक केल्लो कारण आमकां सगळ्यांक प्रोटेक्ट कर म्हणून जे कोण विभुती घेतलो म्हाज्या मनान आशिल्लें की तो ताका कोणाक कोरोनाचो कांयच इफेक्ट जावचें ना जावन सुद्दां मायनर कितें जावन सारकें जातलें आनी आतां पर्यंत जितले जाणांक ती विभुती पावल्या आतां पर्यंत कोणाचो असो कोरोनाचो अशें कोणाक जाल्लें ऑर तांकां कोणाक कितें जाल्लें अशें म्हाका खबर ना आतां पर्यंत तरी कांय ना सो अशी म्हाजी सामकी स्वामी असो डिवायन कसो स्वामीचे एक पदार्थ म्हणल्यार एक विभुतीचे म्हणनाका एक तेजो चमत्कार कसो एक स्वामी कसो प्रेयर कसो करना इतली म्हाजी चेंजीस जाल्या की आतां हांव चिंतता की सगळें हांव स्वामीचेर सोडटा स्वामी पळोवन घेतलो कितेंय वायट सुद्दां जाल्यार ना स्वामी पळोवन सोडटलो आतां हानी एक इन्सिडंट तुमकां एक लास्ट इन्सिडंट सांगतलो म्हटल्यार म्हाजी मेडिकलान कसो पावलो तो तुमकां सांगता पयलीं 10वेचे पयलीं म्हणल्यार म्हाजें कशें आशिल्लें मनान चडसो हांव सगळे इंजिनियरांच्या वांगडा आसतालो आनी म्हाजे सगळे म्हणजे हांव इंजिनियरूच जातलो इंजिनियर आनी म्हाका सेवा करपाची खूब अशी तेन्ना पासून हें आशिल्ली णव एक आमकां कितें बँडेज कितें शिकयली वायरसीन आनी हांव सगळ्यांनी तोंडाची कोणाची बँडेज बांदप मामाई म्हणटा हो बरो दोतोर मरे आनी दोतोर आनी खंयचो हांव बेश्टो बांदता असो म्हणटालो
दोतोर थोडे म्हणटाले कोण हे नांव दोतोर जातलो इवन रिलेटीव हांव डिस्टिंक्शन येयलो न्हू दोतोर जाल्यार म्हाजें टेंशन दोतोर जावं काय हे जावं म्हणजे चडशे जाण म्हाका म्हणटा इंजिनियर जा कित्याक म्हाका ती इंजिनियरिंगाची हितूनय म्हाका आवड आशिल्ली म्हणल्यार कन्फ्युजन स्टेट कशें कितें करपाचें हें करपाचें काय तें करपाचें आतां म्हाका कन्फ्युजनूच नाका म्हटलें पप्पाक सांगलें पप्पा म्हाका तुवें तें 12वीचें कांयच कटकट नाका हांव डायरेक्ट डिप्लोमाक जाता जॉयन इंजिनियरिंग मागीर म्हटलें हें करता इंजिनियरिंग म्हणपाक लागलें कितें तें इंजिनियरिंग हें करता मागीर 11वी 12वी कर आनी मागीर कर मात तुमकां बरें तर म्हटलें 11वी 12वी करुया जालें सो जेन्ना पळय 11वी जाली थंय म्हाका कन्फ्युजन आतां म्हाका म्हटलें हांव आनी मागीर आनी कन्फ्युजन नाका हांव कितें म्हटलां की हांव म्हटलें हें कितें करता एक काम करता बेस्ट म्हटलें बायोलॉजीत हांव सोडून उडयता ड्रॉप करता आनी एक कसलो तरी लँग्वेज घेता पूण म्हाका म्हटलें लँग्वेज म्हणल्यार लँग्वेजीनूय म्हाका तितलें पडना कित्याक म्हाका लँग्वेजीन हांव तितलो असो इंट्रस्ट घेयनासलो लँग्वेज म्हणना म्हटलें बायोलॉजी आतां कितें करया करून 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 कन्फ्युजन सामकें कन्फ्युजन इतल्यान 11th स्टँडर्ड आमचें सोंपता म्हणसर एक फिजिक्साची टिचर येयली आनी म्हणपाक लागली कितें ह्या वर्साच्यान 12वी जाल्ल्याक तूं म्हणपाक लागली 12वी जाल्ल्याक जे पळय आमी PCM घेताले हेका म्हणल्यार फिजिक्स केमिस्ट्री आनी मॅथ्स घेताले इंजिनियरिंगाक ते जर तुमकां केमिस्ट्रीन जर कमी पडटा जाल्यार तुमी बायोलॉजी यूज करूंक शकता आनी म्हाका केमिस्ट्रीन कमी म्हटल्यार डिस्टिंक्शनाचे वयर कशें 80च्या वयर पडटाले पूण 90च्या वयर पडनासले म्हणून हांव म्हटलें ना चल बायोलॉजी घेवया सो कशें पळय म्हणल्यार बाबान तो एक ते स्ट्रिमीन उरपाक लागून फूल हेजो आमचे बोर्डाचो रुलूच चेंज केलो म्हणल्यार त्या वर्साच्यान आतां हांव चिंत्ता PCM म्हटल्यार आतां PBM हांव दिवं घेवन आतां PBM बायोलॉजी म्हाका पडटाले मार्क्स पडटाले इवन जेन्ना पळय 12थाची हांव एग्जाम बरयता बोर्ड बरयता बायोलॉजी इतलो सिंपल आशिल्लो की म्हाका 95चे हांव शुअर आनी हांव चिंत्ता बाबा म्हटलें हो इतलो सिंपल कित्याक केलो आतां म्हटलें म्हाका सामकें फोर्स करतले मेडिकलान जॉयन जावपाक कितें म्हण करपाचें करून इतल्यान आमचो फर्स्ट बॅच आशिल्लो तो GCET म्हाका दिसता परतीश बीन आशिल्लो आमच्या बॅचान सो फर्स्ट बॅच आमचो GCETचो म्हटलें आतां तो चान्स गेलो न्हू GCETन तर म्हाका मार्क्स पडचेच ना चड करून अशें हांव शुअर आसा 100% आमचें तें वेटेज आशिल्ली GCET फर्स्ट टायम तेन्ना आतां करता पळय जाल्यार सगळें तशेंच सेम केमिस्ट्री हें येता बायोलॉजी परत इजी अरे देव परत बरयतना अरे बायोलॉजीत कित्याक इजी येता हो चिंतता कित्याक म्हण येता आतां चिंतलो मागीर म्हटलें म्हाजे फ्रेंड्स बीन सामके आसा घट फ्रेंड म्हणटा आमी सारके इंजिनियरींग जॉयन जावया ही स्ट्रीम जावया ती स्ट्रीम चालू आसा आनी आमची मेरीट लिस्ट येयली आतां मेरीट लिस्ट येतकीर म्हाका मार्क्स बरे पडले म्हटल्यार फर्स्ट क्लास न्हू म्हटल्यार हांव फर्स्ट 60-70 रँकान आशिल्लो म्हटल्यार म्हाका मेडिकलूय मेळटालें आनी हेय मेळटालें पूण जालें कितें आमकां तें एक प्रोस्पेक्टस आशिल्लो प्रोस्पेक्टसाचेर कशें आशिल्लें लायनीन नांवां आशिल्लीं म्हटल्यार फर्स्ट आशिल्लें MBBS तेजे डेंटल फार्मासी अशें मागीर इंजिनियरींग सगळें आनी तेंचे शॉर्ट फॉर्म आशिल्ले आनी थंय एक लायन आशिल्ली ब्लॉक्स भरपाचे की ते शॉर्ट फॉर्म आसता पळय ते तुमी तुमचे प्रिफरन्साचे प्रमाणे ते बरप म्हटल्यार प्रिफरन्स म्हटल्यार फर्स्ट कितें खंयचें कितें जाय ते बरप सो हांवें आतां जर इंजिनियरींग जाय जाल्यार हांवें फर्स्ट इंजिनियरींग घालपाक जाय इंजिनियरींग घालपाचें म्हटल्यार म्हाका तें हांवें प्रिफरन्स वाचूंकूच ना प्रिफरन्स वाचना म्हटल्यार हांवें कितें केलें जे लिस्ट आसा पळय MBBS डेंटल सगळें बरोवन सोडलें सामकें म्हटल्यार फर्स्ट MBBS येयलें डेंटल येयलें आनी म्हाका तें हें केलें बरें MBBS आसा हें आसा इंजिनियरींग तूं कितें आवडटा काय म्हणटा तेका मेरीट लिस्ट म्हाजो खबर ना तो जेन्ना प्रोस्पेक्टस बरें मेळटलें हेंवूय मेळटलें तेंय मेळटलें बरें पप्पा म्हाका विचारता पप्पाक नाका आशिल्लें MBBS कित्याक तेका खबर आशिल्ली म्हाका इंजिनियरींग मातशें चड आवडटा कशें आनी हें आवडटालें म्हाका पूण ओके आसा पूण मम्मीक जाय आशिल्लें ना हो हेका MBBSूच जाय हो डॉक्टरूच जाल्लो जाय कित्याक एलिजिबिलिटी तरी आसा मेळटा न्हू कित्याक सोडपाक जाय आतां करता पळोवया म्हटलें आतां कशें कितें आसा तें आनी जेन्ना पळय आमकां एवॉर्ड सेरेमनी आशिल्ली हितून PSआन तर थंय कितें म्हटलें की तो म्हाजो फ्रेंड अरे तुवें म्हणपाक लागलो तें कितें रे मेरीट लिस्ट येयला तुजें आनी तुवें म्हटलें हें पयलीं घातलां मरे MBBS आनी तूं सांगतालो म्हाज्या वांगडा जॉयन जातालो म्हाजो फ्रेंड म्हणटा हांवें ना रे म्हटलें आतां पळय त्यान पयलीं कितें जातालें अशी परिस्थिती अशी आशिल्ली परंपरा फर्स्ट कितें जातालें अशें भुरगे वयताले सगळे बसलेले आसताले आनी तुका विचारताले खंयचें आवडटा तुका आनी जेन्ना तेन्ना डिसायड करपाचें तूं आमकां हें घेवपाक जाय तें घेवपाक जाय बरें हांव ना तशें जाता इवन म्हाज्या वयर पळय फर्स्ट आशिल्लो पळय तो ना तशें जाता तें डिसायड करपाक टायम दिता आनी हांव आतां आसा सुशेगाद तरी हांव चिंत्ता कितें म्हण घेवं बाबा हें घेवं काय तें काय तें कन्फ्युजनानूच आसा थोडे म्हणटा ना तुवें MBBS घेतल्यार बेस्ट रे थोडे म्हणटा तुका आवडटा मरे इंजिनियर तें घे सामको कन्फ्युजन MBBS घेव तें घेव चालूच आसा आनी जेन्ना पळय मेरीट लिस्ट फायनल जालें
तेन्ना सांगलें की जे खंय प्रिफरन्स दिला पळय तेच घेवंक शकता आनी तूं जर इंजिनियरींग जाय फाटलें प्रिफरन्स घेतलें तुका 1 वर्स तुजें गेलें 1 वर्स आतां अरे देवा म्हणटा 1 वर्स म्हाजें वचत जाल्यार आनी म्हाजें इतलो फायदो कितें परत GCETक शीक आनी परत टेन्शन सामकें आतां 1 वर्स वयतलें कशें तरी वयतलें हांवें म्हटलें चल स्टार्ट करुया पळोवया कितें जाता तें 1 म्हयनो जालो आनी जें म्हाजें मनान आशिल्लें MBBS म्हटलें कितें बरो एक स्वेत घालतलो पेशंटांक तपासतलो सेवा करतलो ते हांगा पळयलें सगळें एनाटॉमी हे पेशंटाक एक्सपोजरूच ना म्हाका म्हटलें नाका हें मम्मीक म्हटलें ना हांव सोडटा हें मम्मी नाका आनी ते 2 लाख दिवपाचे म्हटलें पप्पा तूं कशें तरी 2 लाख अरेंज कर नाका नाका पप्पा हें करता तें करता पप्पान कितें केलें पप्पा येयलो म्हाका सद्दां पप्पा पायतालो हितून GMCन चल बाबा मातसो थोडे दीस तरी काड कोणाक मेळयलें म्हाका डॉक्टरांक मेळयलें ते सांगता ना रे कांय ना जातलें तरी हांव हें करता आयकना पप्पा ते साईबाबाचें देवूळ आसा तेन्ना म्हाका ते हालीं सांगलें तेणी की हांवें विचारलें तूं केन्ना असो रडलेलो तेणी म्हटलें आपूण फर्स्ट टायम म्हणपाक लागलो तुका लागून म्हणपाक लागलो हांगा रडलेलो म्हणपाक लागलो साईबाबाक बाबा कडेन म्हळें तूं म्हटलें तेका मागलेलें खंय तेणी तूं हेका सांबाळून दवर तर तेजे फाटल्यान हांवें बरें ट्राय करया हें पळोवया कशें कितें आनी बाबा कडेन हांव बाबाक म्हणटा बाबा तुवें आतां म्हाका हाडला न्हू तूंच पळय हांव आतां म्हाका कांयच खबर ना तूं पळय कशें म्हाजें MBBS कंप्लीट जावपाचें तूं पळय करून म्हाजें एक हें जालें मागीर हांव एन्जॉय करपाक लागलो MBBS शिकोंक पावोन हांव पावलो म्हणजे जें पळय म्हाजें मनान आशिल्लें हांव पेशंटांक बरें म्हणजे कोणाक लोकांच्या वांगडा एक्सपोजर जातलो तो पावलो हांव फायनल इयर पावलो म्हणटकीर हांव इतलें हें जातालो हांव इतलो एटॅच जातालो 3 वरां सुद्दां की हांव सामको म्हणजे तो हांव तेंकां असो बाबाच्याच नजरेन पळयतालो म्हणजे ते आनी सामके म्हाजेच सोयरे कोण आसता पळय तशी हांव तेंची अशी सेवा करप अशी सेवा करप म्हटल्यार फक्त 3 वरां उरतालीं मागीर म्हाज्या मनान येयलें बाबा म्हटलें हेंचें म्हटलें सफरींग करून आतां जर फुडें हांव कितें अशें जोडपाक बीन लागलो जाल्यार हेजेर सफरिंगाचेर पयशे करून हांव म्हाजें हें करतलो काय म्हणजे हांव चिंत्ता आतां कशें म्हण करपाचें हें म्हाज्या मनान आसा हांव चिंत्ता नाका म्हाका क्लिनिकल सायड नाका हांव पॅरामेडिकल कितें तरी करतलो मागीर म्हटलें तरी ना हांव एक सेकंड फावट दिवया फायनल इयर जालें म्हाजें पावलो हांव इंटर्नशिपार जेन्ना कितें आसता फूल डे आमी कंटिन्युअसली हेजे कडेन आसता कंटिन्युअसली म्हटल्यार आमची मेडिसीन फर्स्ट जालें सर्जरी जाल्या म्हटल्यार तेंकां थोड्यांचें अशें आसता अल्सर्स आसताले व्हडले सामके अशें म्हटल्यार दुसरे कोण रेजिडेंट बीन आसताले ते एक अल्सराचेर ड्रेसींग करपाक कितलें 5 मिनटां कशें पुसले जालें आनी ते सामके बोवाळ मारून हें करप आनी म्हाका तें इतलें तेंचें तें दूख जायनासलें पळोवन सो हांव तेंचे बरो असो म्हणलें थोडे म्हणटाले रेजिडेंट आरे कितले पुरबायो करता तूं थंयच हें बीन जायत घट जायत म्हणटालो असो म्हणटालो आरे तूं कितें हें पळयता हांवें ना रे बाबा हांव पळयता रे काडटा रे आनी हांव साईराम म्हणून असो तेंचें हें करप अशें बऱ्यो तेंकां पुसप तेंचें सारकें क्लीन करप आनी जे पळय 3 म्हयने पळय उरताले पळय पेशंट ते 1-2 विकांनी सारके जावन वचप सारकें आनी सामकें बरें आनी ते कितें करप हांव पळय 1 वरान ते दुसरो इंटर्न करूंक शकतालो म्हाका ती 3 ते 4 वरां लागतालीं हांव ते बरो भशेन तेंच्या वांगडा बसोन उलोवन तेंचे कडेन बरे भशेन म्हणल्यार अशें रिलेशनशीप जालें की ते सामके एटॅच जाताले आनी ते दुसऱ्या इंटर्नाक ना तुमी आमचें करनाका तो एकलो डॉक्टर येतलो कितलोय टायम जावं जेवन सुद्दां जेवनासतना सुद्दां आमी रावतलीं आनी हेजेच कडेन करतले आनी हांव कितें करप ल्हवू म्हाका जेन्ना दुसरें काम आसता हांव ल्हवू कट मारप आनी ते वॉर्डान बीन वचप ना ते कितें करप हिंकां ना तूं सारकें करना इवन म्हाजे कडेन एकदां पेशंटांनी रातचें करून घेतल्या इतलें आनी मागीर तेन्ना कळ्ळें आरे बाबा म्हटलें आतां हे कशेंच जावचें ना म्हटलें आनी अशेंच जर करून घेवन बसलो क्लिनिकल सायडीन सुद्दां गेलो तर एक पेशंटाक जर हांव 4-4 वरां घेवन बसलो जाल्यार उरलेल्यांक कशें पळयतलो हांवें म्हटलें बाबा म्हटलें म्हाका कितें तरी वाट दाखय जे तरेन हांव म्हटल्यार हांव एटॅच जायनासतना असो खंयच्या तरी फिल्डान पावों पूण कामूय करूं आनी म्हाजी जी नॉलेज आसा ती पयरूच कोणें तरी निहालीन काय कोणें तरी एक पोस्ट घातलेलो वॉट इज द यूज ऑफ द नॉलेज वेन इट इज नॉट इन प्रॅक्टीस सो हांवें म्हटलें म्हाका बाबा म्हटलें कशें तरी म्हटल्यार हांव म्हाजी नॉलेजूय यूज करूंक शकतलो आनी म्हाजें सगळें म्हटल्यार सगळें पूर्ण जातलें म्हजें समाधान चिंतूच आसा हें जालें पावली गायनेक पोस्टींग थर्ड गायनेक पोस्टींग जातात म्हाका महेश भाईचो फोन येयलो महेश भाईचो तो फोन येयलो म्हणजे म्हाका आतां बाबा कडेन मागत आसा बाबा म्हाका कितें तरी रस्तो दाखय आनी म्हाज्या मनान येयलें तें हांव फॉरेन्सीक मेडिसीन घेतलो फॉरेन्सीक मेडिसिनान म्हटल्यार सगळे डेड बॉडीज आसता म्हाका एटॅचूय जावपाची गरज ना हांव सगळें क्लिनिकली करतलो एग्जामिनेशन कोणाक जस्टीस दिवपाची दितलो म्हटल्यार तितून कितें आसता तुका एटॅच जाल्यार तूं फसलो तशें सो एटॅच जावंक जायना म्हळ्यार तसलो डिपार्टमेंट जाय म्हाका सो हांवें म्हटल्यार हांव फॉरेन्सीक सगळ्यांक इंटर्नाक सांगून ना ते म्हणटा कसले रे डिपार्टमेंट घेता ना म्हटल्यार म्हाका तोच जाय सगळ्यांक खबर आसलें तो जाय पूण म्हटलें बाबाक प्रे करतालो कितेंय कर हांव थंय जॉयन जावन जाय जाल्यार हांव म्हणटालो थंयचें काम सोंपोवन वॉर्डान येवन हांव हेंची सेवा करतलो म्हाका कसो तरी सेवाचो हें जाय सो हें आतां 2010ची गजाल सो महेश भाईनी म्हणपाक लागलो तुका म्हणपाक लागलो डॉक्टर भोबे
काका तेणी आपयला भजन आसा भोबे काकान आपयला म्हाका म्हटलें आतां हो म्हटलें एग्जाम घेतलो कितें क्वेश्चन कितें तेका सांगना यो कितें तरी मागीर सांगता म्हणपाक लागलो सो कारीवाटांनी इन्सिडंट जालो सो एक भजन जालें भोबे काका म्हाका वळख सुद्दां ना तो विचारता हांवें म्हटलें काका काका पळयत ना म्हाका काका हांव डॉक्टर सुनील तूं डॉक्टर सुनील यो यो बस म्हणपाक लागलो बस हांवें म्हटलें कितें जालें काका कित्याक म्हण तुमी आपयलें कितें म्हाका म्हणपाक इम्पॉर्टंट उलोवपाक जाय तूं रेडी आसा मरे काय म्हणपाक लागलो फुटपर्ती येवपाक हांवें म्हटलें केन्ना नॅक्स्ट मंथ म्हणपाक लागलो हांवें म्हटलें कितें ना एक प्रोग्राम आसा म्हणपाक लागलो सगळे डॉक्टरांक आपोवपाक हांवें म्हटलें म्हाका इंटर्नशीप म्हणल्यार म्हाका हें मेळचें ना लीव बीन कांय ना कित्याक काय म्हटलें ना बाबा म्हणपाक लागलो आमकां एक व्हॅन दिवंक सोदता मेडिकल व्हॅन सो मेडिकल व्हॅन दिवंक सोदता कितें तितून सगळी मेडिसीन आसतली आनी आमकां सामकी सेवा करूंक मेळटली गांवांनी वचोन जाय तितली सेवा करूंक मेळटली हांव म्हटलें आरे बाबा म्हटलें तुवें म्हटलें आयकलें म्हटलें पूण म्हटलें म्हाजी इंटर्नशिपूच कंप्लीट जावना हांव म्हटलें ट्रिटमेंट तरी कितें दितलो हांव म्हटलें हेका सांगलें भोबे काका हाडटा तेन्ना पळोवया तेन्ना म्हाजी तो पर्यंत इंटर्नशीप जातली तो पर्यंत तुमी सांबाळा जालें कितें 2-3 वीक जाले हेणी फोन केलो भोबे काकान आनी आमी व्हॅन घेवन येयले आनी आमचो आतां ह्या संडेक म्हणपाक लागलो कॅम्प आसा चिंबेल आमी स्टार्ट केलो चिंबेल स्टार्ट केलो तूं जाय म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें म्हाजें टेंशन आतां म्हटलें पेशंटाक कितें जालें जाल्यार हांव कितें करतलो आतां भोबे म्हणपाक लागलो काका म्हणपाक लागलो ना हांवें भोबे काकाक सांगलें हांव म्हटलें ड्युटेर आसा हांव म्हटलें येना कसोच पावना फ्री आसतना सांगलें ना हांव पावना कित्याक म्हाका भंय आशिल्लो पेशंटाक कितें जालें भोबे काकान तो फर्स्ट कॅम्प घेतलो बरे भशेन जालो कॅम्प मागीर कितें 15 दिसांनी परत कॅम्प आतां सदांच कितें सांगतलो हांवें म्हटलें येवया म्हटलें काका म्हाका कांय कळना काका म्हणपाक लागलो तूं कित्याक टेंशन घेता आपूण आसा मरे हांवें स्वामीचेर सगळें सोड स्वामीचेर सगळें सोडूं कितें म्हाका पयलीं सारकें मेडिसिनाचें आतांच शिकलां हांव म्हटलें कितें प्रॉब्लम जालो म्हाजेरूच सारकें जालें म्हटलें म्हाजें सो फर्स्ट हे जालें हांव काकाक विचारलें काका हांव अशें दितां तशें दितां अशें करून करून फर्स्ट म्हाजो कॅम्प जालो सेकंड कॅम्प जालो जेन्ना पळय थर्ड कॅम्प जालो तेन्ना काकाच येवना आरे देवा म्हटलें आतां हांव कितें करतलो आतां बरोवपाक जाय म्हाका बरयता चिंतून बरयता म्हाजें टेंशन हांव स्वामी हांव कितें बरयता तें कितेंय जावं मेडिसीन तूं कितें आसा पळय तेंकां तें सारकें करून दवर म्हटलें हांव आसा नेक्स्ट टायम जेन्ना जालें तेन्ना डॉक्टर भांबरे येवन बसलो आनी एक पेशंट येयलो आनी तेजे कडेन गेलो म्हणजे आमचें कितें जातालें एकले पेशंटा कडेन धाडटाले दुसऱ्या पेशंटा कडेन धाडटाले तो येयलो तो म्हणपाक लागलो कितें जालां गे खोकली जालें ना लास्ट टायम जे मेडिसीन दिलें तें बेस्ट आशिल्लें म्हणपाक लागलें बेस्ट दिलें खंयच्या डॉक्टरान दिलें त्या डॉक्टरान दिलें बरें ते डॉक्टर बरें तर तूं तेजे प्रमाणे चल म्हणपाक लागलें ते येयलें मागीर तेन्ना कळ्ळें की हांव कितेंय मेडिसीन दिवं कितेंय बरोव सगळें करता स्वामीच करता आनी अशेंच करून अशें खूब एक्सपिरियन्स आसा म्हणल्यार ते व्हॅनींतल्यान जितले पळय मेडिसीन गेल्या ते आमचे सामकें म्हणल्यार सगळें जे पळय रिजल्ट्स केन्नाच पावनासले ते मेडिसीन आमच्या खंयचें मेडिसीन दिवं तेंचें दूख कमी जातालें आनी जे जाग्याचेर आमी स्वामी पावयतालो त्या जाग्याचेर कोण ना कोण तरी पेशंट असो रावतालो की ना आमकां कितें तरी जाय खंयचें तरी न्यू मेडिसीन जाय आनी अशे खूब पेशंट येताले रडोन सांगताले केन्नाच आमचें सारकें जावना अशें जायना म्हणल्यार आमकां जितली पळय उमेद येताली म्हणल्यार स्वामीन जे पळय हांव पळय जे स्वामी कडेन मागतालो की म्हाका अशी सेवा करपाक जाय तशी आमकां एक व्हॅन धाडून दिल्ली आनी ती आतां 2010 टू आतां पासून म्हाका ती स्वामीची सेवा करपाक मेळटा आनी जालें कितें आतां अशें चालूच आसा अशें चालूच उरलें सगळ्याक मागीर फूल व्हॅन ती फूल गोंयान भोंवपाक लागली गोंयान भोंवता जावपाक कितें लागलें की केन्ना केन्ना हांव बिजी जावपाक लागलो केन्ना हांव कितें जातालें एक म्हयनो जालो एक म्हयनो म्हाका येतालें आरे म्हटलें ह्या म्हयन्यान हांवें सेवाच करूं ना आतां कितें करपाचें सेवा करना महेश भाईक फोन करप भाई ह्या आयतारा आमी कॅम्प दवरया भाई म्हणटालो हे आयतारा रे राव आपूण चिंत्ता फोन करता हे आयतारा येना रे फार्मासिस्ट ना कितें करपाचें फार्मासिस्ट ना जाल्यार बरें तो कॅन्सल अशें कॅन्सल करून म्हणजे म्हयन्याक एकदां दोनदां आनी म्हाका तें विड्रॉवलान वयता पळय तशें अरे आयज हांवें सेवाच करूं ना मागीर म्हाज्या मनान येयलें ना आमी एक डेट फिक्स करपाची म्हणल्यार एक सामकी परमनंट डेट म्हणल्यार सामकी ती कंटिन्युअसली उरोनी म्हणल्यार अशी दीस आमी फिक्स करया आनी फिक्स करतकीर म्हटलें म्हाज्या मनान येयलें आमी म्हटलें हेका सांग महेश भाई म्हणलें भाई म्हटलें म्हाज्या मनान एक येयला म्हणजे स्वामीनूच तशें हें करता कशें की आमची सेवा जायना न्हू आमी म्हटलें एक विकान 2 म्हयन्याक 2 कडेन आमी एक सेपरेट म्हणजे एक जागो असो हें करया आमचे कडेन क्लिनीक सुद्दां नाशिल्लें सो फर्स्ट आमी जयेश भाईगेर ती क्लिनीक स्टार्ट केलें आमचें जें चालू आसा पळय क्लिनीक इन 2017 क्लिनीक स्टार्ट केलें म्हणटकीर थंय एक दीस 15 दिसांनी आमी आमगेर म्हणजे आमकां असो रूम असो ना
खंय आमी हे घरान आनी ते घरान तशें करता. करून करून आमी म्हटलें थंय जर कांय गरज ना. हांगा म्हटलें भरपूर पेशंट जाणटी आसा, भरपूर आसा, तांकां म्हणजे त्रास जाता चलोन वचपाक बीन. आमी म्हटलें हांगा स्टार्ट करया आनी 15-15 दिसांनी आमी स्टार्ट करया अशें. पूण आमकां एक रूम जाय आशिल्लो. रूम म्हटल्यार आमकां क्लिनीक जाय आशिल्लें अशें की सारकें आमकां पेशंट कशें तपासपाक मेळटा, सेपरेट तांकां रूम, सेपरेट अशें मेडिसीन दिवपाक अशें जाय आशिल्लें. सो जालें कितें, आमी आतां पर्यंत अशें प्लॅन आशिल्लो, आमी घर मोडलें जें आमी क्लिनीक घेतालें. थंय घेवपाक मेळना. सो आमी शैलेश बाईगेर ती कन्विनर आसा पळय तेंचे कडेन स्टार्ट केलें. आतां प्लॅन आसा, प्लॅन घराचो आसा, पूण घराक येत ना, रूम ना. आतां खंय हांव चिंत्ता सायडीन एक अंगणवाडी आसा. हांव चिंतलो तेंची ती हे आसा पळय ओनर आसा, तांकां सांगतलो की ना तुमी आमकां हे साई समितीक विका, आनी नाल्यार तुमकां जाय जाल्यार भाडें दिता आमी, थंय आमी स्टार्ट करया. जालें कितें अशें जालें. कॉन्ट्रॅक्टरूच चेंज जालो आमचो, आनी आमचो फूल घराचो स्ट्रक्चराचो प्लॅनूच चेंज केलो आमी. ग्रावंड फ्लोराचेर एक रूम केलो. आनी हांवें म्हटलें बरें रूम करूंक मेळटा न्हू. थंय म्हटलें आमी क्लिनीक करुया. सो आमी पार्किंग केली. क्लिनीक करूंक बेस्ट जातलें म्हटलें. आनी तें आतां 2 वर्सां जालीं आनी तें क्लिनीक आतां सद्या रेडी जावपाक थोडे 1-2 म्हयन्यांनी तें स्टार्ट जावपाचें आसा. आनी स्वामीन जे भशेन पळय एक परमनंट सेवा करपाक फूल अशी आतां जे जाग्याचेर आतां पुटपर्ती पळय स्वामीन एक हॉस्पिटलाक केल्या, आनी जी परमनंट सेवा चालू आसता पळय तशी एक माध्यम आमकां एक सेवा करपाचो स्वामीन दिला. तो हितून आमकां तुमकां सांगूंक सोदता पळय की स्वामी जे कितें करता सगळो प्लॅन स्वामी कडेन आसा. कांयच चिंतपाची गरज ना, कळ्ळें. सो आमी आतां कितें हांव आतां कितें करता, पयलीं तरी हांव मागतालो स्वामी म्हाका हें दी तें दी अशें. मागीर हांवें चिंतलें जेन्ना पळय हांव मागतालो म्हाका स्वामी तें दिनासलो, पूण म्हाका जें दितालो पळय तें सामकें 100 पावटीन हेज्यानूय बरें दितालो. सो आतां हांव स्वामी कडेन कांयच मागना. स्वामी तुका ती कितें जाय पळय तेंच दी म्हणटा अशें. सो तुमी कितें करा, आयच्यान स्वामी आतां तुमकां एक मॅसेज दिता की स्वामीचेर सगळें तुमी सोडा आनी स्वामीचो जो प्रेम आसा तो तुमी सगळ्यांक पावया. आनी जे पळय स्वामीचे भक्त आसा आनी तेंच्या वांगडा कॉर्डिनेट करून रावपाचे, म्हणल्यार आमी जेन्ना कितें एक खंयची एक्टिविटी करता ती सामकी इतली सेल्फलेस प्रेम करून करपाचें. म्हणल्यार तुमकां आनी ते रिटर्न्स काय अशें येवपाचें अशें चिंतपाचें ना. रिटर्न्स येवपाचें चिंतपाचें म्हणल्यार स्वामीची ब्लेसिंग हे व्हडले एक रिटर्न्स म्हणपाचें तशें जाता. सो तुमी सामकें अशें प्रेम करा जे भशेन तुमी एक स्वामी आतां येता तुमचे कडेन. आतां तुमी चिंता एक स्वामी जर येयल्लो तुमच्या फुड्यान आनी तुमकां सांगलें बाबा म्हाजें मातशें हें कर काम कर, तुमी कितें करतले सगळें धांवून वयतले आशिल्ले. तशें आमी चिंतून स्वामी जो सगळ्यां भितर आसा ते प्रमाणे आमी ती सेवा करपाक जाय. आनी अशें म्हणटा की केन्ना केन्ना आतां डिफिकल्टीज खूब येतल्यो. कित्याक म्हाका सुद्दां आतां एक जेन्ना पळय फ्री स्टार्ट केलें, कित्याक आतां 10 वर्सां जालीं अशें हें करता, हेल्प करता जिएमसीन. म्हाजे फ्रेंड म्हणटा अरे तूं कितें रे अशें हें करता चालू करता, ते सामकें लोकांक संवय करता मरे तूं, पयशे घेवपाक जायना रे, 10 रुपया तरी घे रे, मातशें तांकां कळोनी वेल्यू तरी कळोनी. हांव ते अजून पर्यंत हांवें कोणाचें कांयच घेवना. ते म्हणटा हो पिसो एक थोड्यांनी अशें म्हटलें की हो ना हो सोशल सर्वीस दाखोवपाक लोकांक, हो शिवाय इलेक्शनाक बी अशें म्हणटा इलेक्शनाक बी बसपाचो असो दिसता हो. आनी कोण कोण म्हणटा की म्हाका कांयच पडलें ना, हांव जाय तें म्हणा, हांव म्हाका जाय तें करतलो. म्हाका इवन अशें म्हणटा लोक की आतां मेडिसीन दिता हेका भायर मेडिसीन घेता भायर वयता आनी लोक म्हणटा की ना हेका मेडिसिनाचे कितें तरी बरोच फायदो येता, हे पयशे भरपूर करता दिसता. आतां अशें सुद्दां म्हटल्यार सर हे घर सुद्दां ते मेडिसिनाचेरूच बांदलां आसतलें अशें तें आसा. आनी हांव चालू म्हाका कांयच पडलें ना, जाय तें म्हणटा. सो तुमी जेन्ना पळय कितें सेवा करता तेन्ना तुमी एक लक्षांत दवरा, तुमचें इंटेंशन तें चड इम्पॉर्टंट. म्हणल्यार ते थोडे कितें करता फोटो काडलो, मातशें कितें काम केलें, फोटो काडलो घातलो सोशल मिडियाचेर, हे सारकी पब्लिसिटी एकूच काम केलें. सो तशें करपाची गरज ना, जें करपाचें आसा तें सगळें स्वामी करता. सो इंटेंशन म्हणल्यार इंटेंशन इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन युअर एक्शन, कळ्ळें. म्हणल्यार आतां इंटेंशन जें आसता पळय न्हू तें कोणाक खबर आसता, फक्त म्हाका खबर आसता. आनी तुमकां सांगता फक्त म्हाकाच म्हणून न्हू, तें इंटेंशन आसता तें भगवंताक खबर आसता. आनी इंटेंशन तें कितें म्हणटा पळय इंटेंशन आसता पळय न्हू तें चड भाव दिवपाक जाय तुमी. आनी तुमी जे एक्शन करता तेजो कांय हें करनाका, काय इंटेंशन आसता तो भगवंताक खबर आसता. तुमी इंटेंशन कितें आसा तें तुज्या मनान, आनी तूं जर हेल्प करता कोणाचें इंटेंशन कोण पळयतलो आनी आपल्याक हें करतलो आनी तें कांयच धरपाचें ना. सो इंटेंशन जर तुजें बरें आसत जाल्यार स्वामी तुजें खंयचेंय एक्शन आसूं तें वायट सुद्दां आसूं तें बरें करून सोडटलो. म्हणजे तूं खंय जर गेलो खंयचेय फोंडान पडलो म्हणटा पळय थंयच्यान काडून हें करतलो. आनी आतां जे पर्यंत आतां पर्यंत आसा जे करमळी पळय गांव आसा, स्वामीचें जेन्ना आगमन जालें सगळे घरांनी घरांनी स्वामीचो फोटो पावपाक लागला. जे तरेन स्वामीन जे आमकां जे पळय भायर काडल्या ते दलदलांतल्यान जे काडल्या, आनी ते पळय आतां पासून कितें जाता आमी सुद्दां कितें जाता इवन इफ ह्या स्टेजीचेर पावल्या चालूच आसता वायट गजाली चालूच आसता. वायट गजाली चालू आसतकीर कितें जाता आमी सायडीन पावोंक शकता.
आतां हे करतले ते करतले, पूण कितें करता बाबाचें अशें कवच आसा. बाबा कितें म्हणटा, कितें जावं वायट कितें आसूं बाबा आमकां लागोंकूच दिना. बाबा म्हणटा आतां हांव कितें म्हणटा, कितें वायट हांव वायट हितून सुद्दां आसूं, उबो आसूं थंय, म्हाका कांयच अशें लागना. फक्त बाबाचें म्हणल्यार अशें दिसता कितें वायट कितें, बाबाक बरें दिसतलें काय वायट दिसतलें अशें म्हाज्या मनान येता. सो तुमी कितें करा, आयच्यान स्वामीचें जें सगळें कितें कार्य आसा तें स्वामीचेरूच सोडा. कित्याक हें आमी सगळें कांय करना. आतां तुमी पळयलें म्हाका MBBS कसो घेतलो, ते सगळें आतां एक क्लिनीक बीन सगळें घालपाचें स्वामीच्या मनानूच आशिल्लें की ही एक सुविधा गोंयान हाडपाक जाय आनी सगळ्यांक स्वामीची सेवा पावपाक जाय. स्वामीचो प्रेम आसा पळय जो लोकांक, म्हणजे सगळीं आमची आसा जे कितें आमचें म्हणटा पळय आमचे जे लायफाचे इश्यूज आसा सगळे प्रेमाचेर आसा. आनी तुमकां एक एग्जांपल दिता, जे आमी एक मुरली भैयान एक एग्जांपल सांगलेलो. जेन्ना आमी एक कप जर हातीन धरलो आनी म्हाजो जर चुकोन जर पडलो म्हणटकीर कितें म्हणटा आमी, हो हातींतलो पडलो. आनी सेम जर कप जर कोणी दुसरो उडयलो जाल्यार कितें म्हणटा, हेणी कप उडयलें रे म्हणटा. तर कशें आसता आमचें थिंकींग पळया, आपणें उडयलें जाल्यार ती मिस्टेकीन जालें, दुसऱ्यान जाल्यार मुद्दम उडयलें तशें. सो तुमचें थिंकींग अशें आसूं जाय, तेंची कशी सिट्युएशन आसा ते तुमी सामकें अशें आवडून घेवपाक जाय की ना तेजें कितें तरी तुका वायट केलां, कित्याक लागून तरी तुमचें जालां आसतलें तशें. जेन्ना तुमी तो प्रेम जो सगळ्यांचेर हें करता, आतां जें कितें आसा पळय, तुमी जेन्ना तुमच्या भुरग्यांची कितें मिस्टेक जाली म्हणटकीर तुमी कितें करता, ना माफ करता. तेन्ना कित्याक तुमी तेजेर प्रेम करतकीर कितें जाता, ना पळय आतां कितें आसा, तेणी कितें मिस्टेक केली ना, तुमकां कितें रिजनींग आसता कितें ना, हेजी कितें चुकोन जालां आसतलें. पूण जेन्ना तुमी पळय चुकोन जायनासतना तुमी अशें हें करता, ना तेच कितें मुद्दम केला ते परत घाल, परत हें कर, ताका पनीश कर, ती आमची भावना येता, रिवेंज घेवपाची भावना येता, कोणाक मारपाची भावना येता, कोणाची वायट उलोवपाची, कोणाची झगडी कर. जेन्ना आमी सगळ्यांक प्रेम पावता जेन्ना कितें जाता, आमी ना सगळें आमचें, हें जगूच सगळें आमचें. आमकां सांगलां एकोहम बहुश्याम, म्हटल्यार सगळें आमी एकूच. म्हणजे स्वामी जे पयर एक ओमकारान एक बरो इन्सिडंट सांगलो, सिद्धेश भाईन सांगलें, जेन्ना कोणी येता तेन्ना चिंतपाचें की आमचो हो रिलेटिव्हूच आमकां असो हेल्प करता. अशे तरेन तुमी सांगपाक जाय की हो रिलेटिव्ह आमचो, सगळे आमचे रिलेटिव्ह. म्हणजे बेजिकली एक एटमांतल्यान आमी सगळ्यांचें क्रिएशन जालां, म्हणजे खंयचे खंय तरी आमी रिलेटिव्हूच आसा. आनी तुमी चिंतना जाल्यार सुद्दां तुमी चिंता कितें की सगळ्या भितर स्वामी आसा आनी स्वामीचेर जसो प्रेम दाखयता तसो तुमी सगळ्यांचेर प्रेम दाखया. आनी हे सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. साईराम सगळ्यांक, साईराम. Om Shri Sai Ram. My humble pranam at the lotus feet of Bhagwan Shri Satya Sai Baba. Brothers and sisters, we have come to the end of the program. No function is complete without expressing gratitude. Firstly, we offer our gratitude to our beloved Bhagwan Baba for bringing us together to share his legacy. We are thankful to our state president Shri Mahesh Pavaskarji and vice president Shri Saish Gandhiji for their support and guidance. हांव स्वामीक थँक्यू म्हणटा की ताणें ब्रदर सिद्धेश आनी सिस्टर सारिकाक हांच्या मनान हो प्रोग्राम घडोवपाची इच्छा दिली. हांव तांचे मना पासून आभार मानता. हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक तांचो खूब व्हडलो वांटो आसा. I would like to thank Dr. Sunil for sharing his experience with us. Sairam brother, for giving your valuable time. सुंदर अशी जर्नी तुम्ही आमच्या बरोबर शेअर केली. बालविकास स्टुडंट टू अ सेवा दल. हांवें खूबदां आयकल्लें की बाबान मॅटेरियलायज करून खूब डिवोटींग चेन रिंग दिल्या, पूण फर्स्ट टायम हांवें तुमच्या तोंडान आयकलें की भगवंतान तुमकां तांचो ऑरा दाखयलो, प्रत्यक्ष भगवान आसल्याचें प्रमाण दिलें. खरेंच आंगार कांटो हाडपा सारकी ही गोश्ट. अशें म्हणटा की बिल्डींग जर बरी जावपाक जाय तर ताचें फावंडेशन बरें आसपाक जाय. बाबान आवयच्या रुपान गुरू दिवन 2 मजबूत अशे पिलर आमच्या साई ऑर्गनायझेशनाक दिले. सो साईराम टू शीतल बाबी अँड ऑफकोर्स साईराम टू पप्पा. कित्याक तर एक भुरग्याक व्हड करपाक आवय आनी बापूय हांचे समान कंट्रिब्युशन आसता. तुमी खरेंच खूब लक्की की तुमकां इतके सुंदर आवय बापूय मेळ्ळे. आनी तुमच्या गुरुकूय साईराम. साईराम डॉक्टर सुनील अँड बेस्ट ऑफ लक फॉर युअर फ्युचर. Now also, I would like to extend my gratitude to all the conveners and youth coordinators for their support. Last but not the least, devotees and youth of our organization for attending this program and making this a great success. 7th ऑक्टोबराक आमचं नेक्स्ट सेशन जातलें. तातूंत
Prashant Manjrekar from Vachko Samiti will share his journey to Sai. So please attend in large number. Now we will conclude our session with Shanti Mantra. समस्तलोकाः सुखिनो भवन्तु समस्तलोकाः सुखिनो भवन्तु समस्तलोकाः सुखिनो भवन्तु ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। जय बोलो भगवान श्री सत्य साई बाबा जी की जय। जय